Good morning. देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्तांक. Praise Lord. आतां आज आमी इल्लें कॉन्फिडन्सार बरें करून उलयत, कित्याक म्हळ्यार आमची लास्ट आज आनी आमी चलता. Praise Lord. हालेलुया. देखून देवाक आमी आज एक अर्घां दिवया. आमची रेतीर आज आखेर जाता, तुमची रेतीर आज तावन सुरू जाता. Praise Lord. हालेलुया. जें कितें तुमी आयकलां तें घरांत वचून जिवंक आसा, समाजेन जिवंक आसा, हय की न्हय? Praise Lord. नाजाल्यार रेतीर काले वर्सां वर्सां रेतीर जाता, वर्सां वर्सां तेंच जाता. कांय जिणेंत बदलाव आनी येना जाल्यार काले फायदो न्ही गे. Praise Lord. बरीं आसात मू तुमी? Praise Lord. हालेलुया. हालेलुया. देखून आमी देवाची स्तुती करया, देवाक आमी अर्घां दिवया. देवाचें उतर सांगता सिराकाचो ग्रंथ 43 अध्याय 30वें वाक्य. सिराक चॅप्टर 43 वर्स 30. कोणी बायबल घासल्यार कान वाचयेत, इल्लें प्रॅक्टीस जायचें कान वाचूंक आनी पुरा. Praise Lord. हालेलुया. आनी भुरगीं आसात तुमी बायबल हाडिजे म्हणून एटलिस्ट तुमच्या मोबायलांनी एक बायबल डावनलोड करयेत. इंग्लीश गे, कन्नडा गे, कोंकणी गे, एक डावनलोड करयेत. तुमी मोबायलांनी तुमी सगळें ऑनलायन ॲप पुरा डावनलोड करतात, एक बायबलय डावनलोड करा. Praise Lord. हालेलुया. Praise Lord. देखून देवाचें उतर सांगता सर्वेस्पर तुमी करता त्या स्तुते प्रास वर्तो जावन आसा. Praise Lord. हालेलुया. हालेलुया. सर्वेस्पर देव तुमी करता त्या स्तुते प्रास वर्तो जावन आसा. Praise Lord. हालेलुया. ताची महिमा गावंक तुमचे ताळे उबारा. ताची महिमा गावंक तुमचे ताळे उबारा. तुमचे ताळे एकूच एक ताळो ना जाल्यार खंय उबारचे. Praise Lord. हालेलुया. हालेलुया. देवाचें उतर सांगता ताची महिमा गावंक तुमचे ताळे उबारा. तुमचे ताळे इतलें तुगे तुमचे ताळे उबारा म्हळ्यार कालें उबारा म्हळ्यार व्हडल्यान उबार म्हळ्यार तशें तुमी कालें उबारचें न्ही. Praise Lord. हालेलुया. हालेलुया. देखून ताची महिमा गावंक तुमचे ताळे फायदो ना. आमी आज आज रेतीर नाका म्हणून तुमकां. Praise Lord. हालेलुया. ताची महिमा गावंक तुमचे ताळे उबारा. उबारा म्हणटा न्हू, उबारा करेक्ट तेजें. Praise Lord. हालेलुया. हालेलुया. ताची स्तुती करतना, ताची स्तुती करतना सगळी तुमची सकत वापरा. प्रेज लॉर्ड. ताची तुमची तेसांवां या तेंतेसांवां काल्यां आसल्यार त्या बॉक्सान घाली येता आज. Praise Lord. हालेलुया. थोड्यांची तेसांवां, थोड्यांची तेंतेसांवां आनी काल्यां पुरो आसल्यार तांदूळ घाला. प्रेज लॉर्ड. थंय बॉक्स दवरला तांदूळ घाला. Praise Lord. आज मागीर आराधनाच्या वेळार मीस भेटयतना ताचे खातीर आमी विशेश मागता. Praise Lord. Praise Lord. हालेलुया. हालेलुया. पळया ताची महिमा गावंक तुमचे ताळे, तुमचे ताळे, तुमचे ताळे. ताची स्तुती करतना सगळी तुमची सकत वापरा. ताची स्तुती करतना सगळी तुमची सकत वापरा. पाद्र्यापा सांगायचें की ब्रेड तांत दी म्हणून बुकेन कांय संवसार नासतना म्हळ्यार कांय ताळोत येना तशें. Praise Lord. Praise Lord. हालेलुया. ताची स्तुती करतना सगळी तुमची सकत वापरा. थकनाकात. देवाचें उतर सांगता थकनाकात. थकल्यार तुमी शेवटाक पावचे नात. Praise Lord. हालेलुया. कोण देवाची स्तुती करूंक थकता पळय तो शेवटाक पावना म्हणटात. आमचो शेवट कोलो रेतीर जाल्यार घरा येसो आमचो शेवट तितलोच. Praise Lord. क्रिस्तांव धर्माचो शेवट कोलो दोतोरेन आमकां शिकयला न्ही ल्हान आसतना. पयलें देवाचो मोग करचो आनी देवाची सेवा करचें आनी मेल्या उपरांत आमी देवा सांगता जियोवचें. हो आमचो शेवट. Praise Lord. हालेलुया. हालेलुया. देखून आमचो शेवट कितें? देवा सांगता जियोवचें. जिवंत आसतनाय मेल्या उपरांत सर्वेस्पर देवा सांगता जियोवचें. Praise Lord. देखून हांगा संवसारांत तुमी स्तुती करूंक थकता जाल्यार त्या शेवटाक पावना. Praise Lord. हालेलुया. त्या शेवटाक पावना. Praise Lord. Hallelujah. Hallelujah. देखून पयल्या सुवातेर एक सर्वेस पोर तुमी मोतीन काण घेवचें. तुमी कितली स्तुती केल्यार सर्वेस पोर देवाक उणेंच. Praise Lord. Hallelujah. Hallelujah. ताची स्तुती करूंक पळय सर्वेस पोर तुमी करतात त्या स्तुते प्रास वर्तो जावन आसा. Praise Lord. आनी ताची महिमा गावंक तुमचे ताळे उबारात, तुमचे ताळे उबारात आनी ताची स्तुती करतना सगळी तुमची सकत वापरा. Praise Lord. Hallelujah. स्तुती केदाळाय जिबे तावन आनी वंटा तावन मात्र येवची न्ही, काळजां तावन भितर तावन येवचें. Praise Lord. Hallelujah. आतां तुमी प्रेज the Lord म्हळ्या प्रेज the Lord ते खाली वंटा आनी मार जिबेर मार praise the Lord, praise the Lord, praise. ही स्तुती काळजां तावन गे न्हय न्ही, काळजां तावन म्हळ्यार प्रेज the Lord काळजां तावन भितर तावन आयली. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 वडलन hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. देवाची स्तुती म्हळ्यार तशी जायची. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. तें कांय फायदो ना, तुमी शेवटा पावनात. प्रेज the Lord. शेवट पावनात, सेमिस्त्रे मात पावचे मागीर. Praise the Lord. देखून आमकां शेवट आसा, मेल्या उपरांत आमकां आनी एक जिवीत आसा. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सगळे आमी उबे रावया, उबे रावया. दोनी हात तुमचे वयर घाला, दोळे तुमचे धांपा, दोळे तुमचे धांपा. Close your eyes आनी हालेलुया म्हणून बरें करून ती एक गडीभर स्तुती करा. हालेलुया. हालेलुया. व्हडल्या ताळ्यान, व्हडल्या ताळ्यान hallelujah. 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 Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Praise the Lord. Glory, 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 glory. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. थोड्यांनी म्हाका हात उखलतना पयलें जोड आसा. पयलें आमी कांट आनी माथ्यार काण घेवन कांट व्हरतना, माथ्यार काण घेवन पुरा कालें व्हरतना पळय आमी अशें धरून वयचें. आतां स्तुती करतना थोड्यांनी इतलोच धरलो माथ्यार वचचें तांकां बाब. Praise the Lord. तो आतां कंप्लीट इतून वचना, इतल्यार धरून कालें माथ्यार एक साऱ्याची बाटी काण घेवन स्तुती केल्ले बरी जाता. Praise the Lord. Hallelujah. स्तुती करतना हात सगळे वयर वचचे. Praise the Lord. Hallelujah. आज रे तेरेसो निमाणो दीस, आजय तुमच्या हात वयर वचना जाल्यार मागीर केदाळे वचना ते. Praise the Lord. Hallelujah. देखून दोनी हात वयर घाल न्हू, दोनी हात संपूर्ण वयर कांय ना. इल्लेशें टायट फिट घाल्लें जाल्यार इल्लें प्रॉब्लम जातात, पूण सदील आसल्यार कांय प्रॉब्लम जायना. Praise the Lord. Hallelujah. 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 रे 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 रख बाबा बाबा रे करे चंद्र पर करबला रुखल पर दे चंद्र पर करबला रखल पर दे चंद्र बाबा बाबा रख बाबा हीरा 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 रखल पर दे चंद्र पर करबला रुख बाबा हीरा रे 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 रख बाबा. हालेलुया. हालेलुया. ताली पेटून, तालिया पेटून, तालिया पेटून, गट्टे तालिया पेटिया. ಬಿಡುಗಡೆ ನಾಯಕ ಜಯವನು ಕೊಡುವನು, ನನ್ನಲ್ಲಿ ಇರುವನು, ಎಂತ ಆನಂದ. ಬಿಡುಗಡೆ ನಾಯಕ ಜಯವನು ಕೊಡುವನು, ನನ್ನಲ್ಲಿ ಇರುವನು, ಎಂತ ಆನಂದ. Hallelujah amen. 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 ನಾನು ಹಾಡಿ ಹರ್ಷಿಸುವೆ, ಕುಣಿದಾಡಿ ಸ್ತುತಿಸಿ ನಲಿವೆ. ನಾನು ಹಾಡಿ ಹರ್ಷಿಸುವೆ, ಕುಣಿದಾಡಿ ಸ್ತುತಿಸಿ ನಲಿವೆ. ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೂ ಓಡಿ ಸಾರುವೆ, ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೂ ಓಡಿ ಸಾರುವೆ. ನನ್ನ ಯೇಸು ಜೀವಿಸುವ, ನನ್ನ ಯೇಸು ಜೀವಿಸುವ. ಬಿಡುಗಡೆ Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. अच्छा पयलेंचे रिलीज जस्ट पाटिंगर आत्तांग सिंग केल्ले. प्रेज the Lord. बरें हें तुका आलें आसा वासा वासा व्हडल्यान वासा वासा हाडी खंय खंय आरसी स्वासा गे कांय तरी तोंडार एक आसोवणी आसा की काल्याक फटयतात देवाक तुमी. Praise the Lord. Praise the Lord. नानू हाडी हर्षिसुवे मागीर खंय रोसाच्या घरागी खंय स्तुती आडी स्तुती सुवे कुनिदाडी स्तुती सिनालिवे खंय आतां पळय तुमी ताळयो पेटून सिंग केलें म्हळ्यार तुमच्या हातांत जर हांव एक गोवाचें पीठ जाल्यार बऱ्यो चापात्यो करशात तुमी तितलेंच. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. तें हाडे गुंडावन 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 ताळयो पेटा दुसरें कांय ना. आडी ना आडी अरसी सुवे कुनिदाडी स्तुतिसे नलिवे. देवाचें उतर सांगता काल हांवें सांगलां जाकोबाचें पत्र पयलो अध्याय 22वें वाक्य जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 22 त्याला सांगता देवाचें उतर तुमी आयकल्यार मात्र पावना त्या प्रमाणे तुमी करी जाय ना तर तुमी तुमकांच फटयतात. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. तुमकांच तुमी फटयतात मागीर कोणाक फटयतात देवाकी फटोवचें न्हय. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून थंय बरे लिरिक्स आसात पळय ते पळोवन बरें करून ताचे बरीच करी जाय येत गे. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. परतेक हांवें ताचें सिंगींग स्टॉप करून तुमकां सांगायचें म्हणटा तें पुरा टायम वेस्ट न्हय. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Okay गे रेडी आसात गे. Praise the Lord. Praise the Lord. पांय आसात पळय इल्लेशे शाळ इल्लेशे हालयल्यार पुरो जायते. Praise the Lord. प्रायवंत हा पांय उखल नाकात पापडशात दुसरी पुरा हालया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बरें करून देवाची स्तुती करया आनी फाल्यांतावन आमी ना आज एक बरी करून देवाची स्तुती करा. तुमचे बांदपास कुटुंबाचे प्रॉब्लम्स पुरा प्रॉब्लेम क्लियर जातात. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. तुमी जिंच्यात हांगा स्तुती करतना घरांत सुटका जाता. Praise the Lord. Praise the Lord. काल एक बायल मनीस म्हाका फोन कर लागली राती बेळा तावन खंय वता कासरगोड तावन हांगाचें आराधन तिणें पळयलें खंय काल. Praise the Lord. Praise the Lord. आनी ती न्हिदिल्ल्या कडेन आयली तिका स्पॉन्डलायटीस पुरा जावन तिका सोलोवंक पुरा जायनातलें मिसाक आनी पुरा वचूंक जायनातलें न्हिदिल्ल्या कडेन आसली खंय आनी तें आराधन करतना तिका ओली सकत मेळ्ळी खंय ते टिवीर घालून पळयताली खंय ती तक्षण उठोवन भायर गेली खंय. Praise the Lord. Praise the Lord. आनी तोलें अभिशेक मेळ्ळें म्हणटा ती सांगता आतां ती पळयता हें प्रोग्राम पळयता तिची साक्ष हांवें दिवचें रोजीबाई म्हणून रोजीबाई म्हणून. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Mary बाई तशें येता रोजीबाई उठली. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. कालच्या दिसा अद्भुत जाल्लें हें तिच्या घरान ती कांय अर्द्या वर तिका इतलो संतोश गी ती मोबायल काडटच करना उलोवन येता मागीर म्हजे कडेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. पळया हांगा तुमच्या वेणुरान चल्लें अजाप खंय घडलें कासरगोडांत. Praise the Lord. मस्त प्रेज आनी वर्शीप वेळार आराधना वेळार मस्त बरेपण जाता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आतां ती आतां पळयता मागीर कॉल करता म्हाका म्हजी साक्ष दिल्ली तुमी बरें जालें म्हणटा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देखून मस्त बांदपास तुट्टा तुमी स्तुती करतना. Praise the Lord. Praise the Lord. Ready गी? Hello. Praise the Lord. Okay परत परत एक बरी स्तुती करया तेंत बिडू कडेन नायक. ओके ನಾನು ಹಾಡಿ ಹರ್ಷಿಸು ಹೋಗಿ ಸಾರುವೆ ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೂ ಹೋಗಿ ಸಾರುವೆ ನನ್ನ ಯೇಸು ಜೀವಿಸುವ ನನ್ನ ಯೇಸು ಜೀವಿಸುವ ಬಿಡುಗಡೆ ನಾಯಕ ಜಯವನು ಕೊಡುವನು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಇರುವನು ಎಂತ ಆನಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ನಾಯಕ ಜಯವನು ಕೊಡುವನು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಇರುವನು ಎಂತ ಆನಂದ. Hallelujah amen. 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 Hallelujah. ಪ್ರೇಮಾಭಿಷೇಕದಿಂದ ನನ್ನ ತುಂಬಿ ದಿನವು ನಡೆಸಿ, ಪ್ರೇಮಾಭಿಷೇಕದಿಂದ ನನ್ನ ತುಂಬಿ ದಿನವು ನಡೆಸಿ, ಸೈತಾನನನ್ನು ಗೆಲ್ಲಲು, ಸೈತಾನನನ್ನು ಗೆಲ್ಲಲು ಅಧಿಕಾರವನ್ನು ತಂದ, ಅಧಿಕಾರವನ್ನು ತಂದ. ಬಿಡುಗಡೆ ನಾಯಕ ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವನು, ನನ್ನಲ್ಲಿ ಇರುವನು, ಎಂತ ಆನಂದ. ಬಿಡುಗಡೆ ನಾಯಕ ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವನು, ನನ್ನಲ್ಲಿ ಇರುವನು, ಎಂತ ಆನಂದ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆಮೇನ್, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆಮೇನ್. ತಲೆಯ ಬಿಟ್ಟು ಸಂತೋಷ. ನನ್ನ ಹುಡುಕಿ ಓಡಿ ಬಂದ, ಸಂತೈಸಿ ಅಪ್ಪಿಕೊಂಡ, ನನ್ನ ಹುಡುಕಿ ಓಡಿ ಬಂದ, ಸಂತೈಸಿ ಅಪ್ಪಿಕೊಂಡ, ನನ್ನ ಪಾಪವೆಲ್ಲ ಅಳಿಸಿ, ನನ್ನ ಪಾಪವೆಲ್ಲ ಅಳಿಸಿ, ಹೊಸ ಮನುಷ್ಯನಾಗಿ ಮಾಡಿದ, ಹೊಸ ಮನುಷ್ಯನಾಗಿ ಮಾಡಿದ. ಬಿಡುಗಡೆ ನಾಯಕ ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವನು, ನನ್ನಲ್ಲಿ ಇರುವನು, ಎಂಥ ಆನಂದ. ಬಿಡುಗಡೆ ನಾಯಕ ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವನು, ನನ್ನಲ್ಲಿ ಇರುವನು, ಎಂಥ ಆನಂದ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆಮೇನ್, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆಮೇನ್. Hallelujah, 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 hallelujah. सगळे जिभेचे देणे असल्याने उपयोग करा या वेळा. या बाबा रिया रिया रदल याला बा खरबला रखला बरे दग शंदर बरे करबला रखला उरे दग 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 शंदर बरे करबला रखला उरे दग शिया रिया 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 राखा रख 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 उरे दग बाबा शंदर बरे करबला रख बाबा हीरे जीजा. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you. Praise you Lord, glory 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 glory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. रा बाबा बरे कर जीजा. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Praise you Lord, glory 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 glory. उरे रख बाबा शंदरबा करबला रखला उरे दग शंदर बरे करबला रख उरे दग. Every power of the darkness will be defeated and disconnected right now in the name of Jesus Christ. We rebuke the power of the darkness and we nullify that power right now in the name of Jesus Christ. Oh Lord Jesus, cleanse your precious blood, Lord Jesus, upon them. Lord Jesus, cleanse them with your precious blood. Cleanse them with your precious blood, Lord Jesus. Purify them, mold them, melt them, use them, Lord. ಗಟ್ಟಿ ತಾಳಿಯ ಪೆಟ್ಟೆ ಜೇಸು ಕಮೇರ್ಗ ದಿವ್ಯ. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Sant Augustine सांगता तुमकां सांत आगोस्तीन गोत्ता आसा गी गोत्ता न्ही ताच्या आवयचें नांव कालें मोनिका. ओके, मोनिका. मोनिका आपले पूत परिवर्तन जावच्या खातीर 18 वर्सां तिणें मागणें केलें गे. कितलीं वर्सां? 18 वर्सां. कित्याक म्हळ्यार वायट सवयेक बली जाल्लो हो पूत आगोस्तीन. आनी एक दीस 18 वर्सांच्या मागण्या उपरांत एक दीस एकाडेन वार्कांत बसून बांकार बसून आसतना ताका एक ल्हानशी एक चीट वाऱ्यार उबो नेवन ताच्या हुस्क्यार पडली गय. Praise Lord. आनी ते पळयतना तातूंत देवाचें उतार आसलें. Praise Lord. Hallelujah. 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 काळोखाचीं कामां सोडा आनी देवाच्या कामान मेतेर जाय. काळोखाचीं कामां. Praise Lord. वायट सवयो कितें करची ती कोणाचीं कामां? काळोखाचीं. काळोख म्हळ्यार कोण? सैतान. उजवाड म्हळ्यार कोण? देव. Praise Lord. देखून काळोखाच्या कामांत सोडून तूं कोणाक घे? उजवाडाक घे. Praise Lord. आनी त्या एका उतरा वरवीं अगस्तीन परिवर्तन जालो आनी तो याजक जालो, बिस्प जालो आनी व्हडलो एक बरयणार आनी पवित्र सभेचे सगळे डॉक्युमेंट्स ताणें केले. Praise Lord. Hallelujah. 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 आनी तो म्हणटा जो कोण देवाची स्तुती करता तो दोडत्यान मागता. Praise Lord. Hallelujah. जो कोण देवाची स्तुती करता तो दोडत्यान मारता. डबल पळय मागणें तेचे की डबल देवाची स्तुती करचें. Praise Lord. Hallelujah. देखून आतां आमी चड जावन करेजमान कालें पाशांव नियाळ करता न्ही गे. पाशांव थोडीं सदांय पाशांव वाचतात, बारी बरें. Praise Lord. थोडीं कुर्सा वाट करतात, बारी बरें. थोडे पियोणे सोडटात, बारी बरें. थोडे वायट सवय सोडटात, बारी बरें. थोडी उपास करतात, बारी बरें. पूण एक एक पटी कोंकणीन गाद आसा न्ही गे, सुण्याची शेमटी नळयेन घाल्यार आं ती पळय गोत्ता न्ही कितली खरंच मा येवन गेली आमच्यो बुद्धी तशेंच आसता एक एक पटी. Praise Lord. Hallelujah. पियेनातलो पळय पियोवन सोडटा 40 दीस करेक्ट पियोवन सोडटा. हालेलुयाच्या सनवारा खंय पियोवन पडटा हय न्हय. Praise Lord. कांय फायदो आसा? फायदो आसा? फायदो आसा? देवाचे उतार सांगता तसो प्रतिफळ ताका दोळसो मेळोवन जालो. Praise Lord. Hallelujah. Hallelujah. थोड्यांनी करेज म्हूण सगळें मांस सोडटात, मांस खायनात, मासली खायनात, काली रांदय मात्र. बारी बरें आमी करतले पयलें मस्त वर्सां आमी रांदय मात्र, दुसरें कांय खायनातल्या. Praise Lord. Hallelujah. बारी बरें जिवाकी बरें, हेल्थाक बुरा बरें. Praise Lord. मागीर तें मांस खावचें सोडून मनशांचीं मांसां खातात न्ही, हें सारकें गे. आं मांस खावचें सोडटात, मनशांचें मांस खावचें मात्र सोडिनात. अरे उपास आमचे येलेत ते. देखून पवित्र पुस्तकांचें खंडन करता. Praise Lord. हांचो प्रतिफळ तांकां मेळोवन जालो म्हणटा, ते दाळत मेळोवन जालो. देखून उपास मागणें करतना आमची जिणी कशी आसा पळयचें पयलें. Praise Lord. Hallelujah. Hallelujah. देखून पाशांव नियाळसो बारी बरें, पाशांवा प्रकार आमची जिणी नितळ जायचे. Praise Lord. Hallelujah. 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 Praise Lord. Hallelujah. देखून देवा गर्गान दिवया, देवाची स्तुती करया. हांव पाशांव बरो करनियाळ ह्या रितीर आमचें जिवीत परिवर्तन जाल्लें. भारी संतोश कालच्या दिसा आयकल्याने एक आत्मो तरी बाचाव जायत जाल्यार सर्गींच्या राजांत चड संतोश आनी दाबा जोगय. Praise Lord. Hallelujah. Hallelujah. तो एक संतोश. पूण जेजूक व्हडतो संतोष आमच्या गडीत खंयचें गे आमच्या जिवितांत खंयचें? हां खंयचें व्हरतें जेजू? जेजू ते दीस डांस करता काय एका बुकांत हांवें एकल्यान बरयल्लें, हांवें वाचिल्लें. Praise Lord. जेजू त्या संदर्भार डांस करता काय खंयचें? आं खंयचें खंयचें? आं ना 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 एक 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 सक्रामेंत काण घेतना देवाक बारीक खुशी गय एक सक्रामेंत. आं ना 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 तें न्ही तें न्ही, लग्नाचो संस्कार देवाक उरती खुशी जावची लग्नाच्या संस्कारान गय. Praise Lord. लग्ना जिविताक तूं मुखार फुडें सरताय जाल्यार तें देवाक उरती खुशी दिवचो संदर्भ गय आनी जेजू सयत नाचता गय. Praise Lord. कित्याक म्हळ्यार जेजूच्या कामांत देवाच्या कामांत आमी मेतेर जाता. Praise Lord. Hallelujah. देवाचें काम कालें सृश्टी करचें. Praise Lord. देवाचें काम कालें सृश्टी करचें. Is the creator. Praise Lord. आतां एक लग्न जिवितांत एकवटल्या बरा तो कालें करता ती बायल आनी गवू देवाच्या कामान म्हळ्यार सृश्टी करचें, एका भुरग्याक संवसाराक हाडचें काम करता. देखून देवाक बारीक खुशी गय, संतोश गय. Praise Lord. Hallelujah. देवा तें लग्न जिविताचें म्हत्व तुमी पळयल्यार पळय बद इतलें आसा आमकां टायम ना. काल आमी ह्या 4 घंट्यांनी काल थोडेशें दिवचें न्ही जावन हाका रेतीर म्हणना रेतीर जाल्यार 5 दीस रेसिडेन्शियल रेतीर जायचे. Praise Lord. सकाळी 8 तावन एक राती 8 वरां म्हणसर जायचे. Praise Lord. Hallelujah. कितेंय जावन हें ल्हानशें जाल्यार आमकां मनीस परिवर्तन जावंक एकच उतार पावता पावता की ना? म्हाका एकच उतार परिवर्तनाक एकच उतार Acts chapter 16 verse 31 दमदते कर्तव्य 16 अध्याय 30 आनी वक्ता. देखून आज आमी मागीर आं विशेष जावन आतां एक गीत बारी सोबीत गीत आसा एक नवेंच गीत नवेंच गीत हें बरें करून आमी गावया. Praise Lord. Hallelujah. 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 जेजू तुझे नाव जेजू तुझे नाव सोडवून दिवचे नाव जेजू तुझे नाव जेजू तुझे नाव सोडवून दिवचे नाव जेजू तुझे नाव सोडवून दिवचे नाव पातकांतले आमकां बोगसाणे दिवचे नाव जेजू तुझे नाव सुटका दिवचे नाव कंतींत बुडटना बुजवण दिवचे नाव जेजू तुझे नाव सोडवण दिवचे नाव पातकांतले आमकां बोगसाणे दिवचे नाव जेजू तुझे नाव सुटका दिवचे नाव कंतीन बुडटना बुजवण दिवचे नाव जेजू तुझे नाव जेजू तुझे नाव सोडवण दिवचे नाव जेजू तुझे नाव जेजू तुझे नाव सोडवा दिवचे नाव. हल्लेलुया गाव्या आमी सोम्या करसिया जेजू करसिया हल्लेलुया गाव्या आमी सोम्या वंदिया जेजूक वंदिया हल्लेलुया गाव्या आमी सोम्या करसिया जेजू करसिया हल्लेलुया गाव्या आमी सोम्या वंदिया जेजूक वंदिया. जेजू तुझे नाव पदवी दिवचे नाव सैताना विरोध झुजोंक दिवचे नाव जेजू तुझे नाव अजापाचें नाव पिडे शिडे तावन आमकां गूण करचें नाव जेजू तुझे नाव जेजू तुझे नाव पदवी दिवचे नाव जेजू तुझे नाव जेजू तुझे नाव सोडवा दिवचे नाव. हल्लेलुया गाव्या आमी सोम्या करसिया जेजू करसिया हल्लेलुया गाव्या आमी सोम्या करसिया जेजूक वंदिया हल्लेलुया गाव्या आमी सोम्या करसिया जेजू करसिया हल्लेलुया गाव्या आमी सोम्या वंदिया जेजूक वंदिया जेजू तुझे नाव सोडवण दिवचे नाव पातकांतले आमकां बोगसाणे दिवचे नाव जेजू तुझे नाव सोडवा दिवचे नाव कंतीन बुडटना बुजवण दिवचे नाव जेजू तुझे नाव सोडवण दिवचे नाव पातकांतले आमकां बोगसाणे दिवचे नाव जेजू तुझे नाव सोडवा दिवचे नाव कठीण बुडतना उजवण दिवचे नाव हालेलुया गावया आमी सोम्या करसिया जेजू करसिया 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 हालेलुया गावया आमी सोम्या करसिया जेजूक वंदिया हालेलुया गावया आमी सोम्या करसिया जेजू करसिया हालेलुया गावया आमी सोम्या करसिया जेजू करसिया hallelujah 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 हिरे बाबा बारा खलवरे तक चंदर बर Jesus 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 break the power of the darkness Lord. Lord Jesus, have mercy on them, Lord. Lord Jesus, release your power, release your anointing of them. Lord Jesus, touch them. Lord Jesus, heal them and set them free. Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise you, Lord. Glory, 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 glory. Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. देव आमचे संगत आसा. Praise the Lord. Hallelujah. दोगां तेगां जाणां कुटुंबांत मागणें करते आसा. तुमी तुमकां एक बरी भुरग्यांक सैरीक मेळोवन मागोवन आसात, सैरीक मेळोवन मागोवन आसात. जेजू ह्या वेळार तांकां ह्या वर्साच्या डिसेंबरा भितर बरी सैरीक आनी बरें लग्न जिवीत जेजू फावो करता. Praise the Lord. Hallelujah. जी जी कोण सैरीका खातीर मागता हे संदेश क्लेम करा आनी मागा. सदांच संदेश क्लेम करीत आनी मागेचे तुमी. हो संदेश म्हजे थंय जारी जावं दी, म्हज्या भुरग्यां थंय जारी जावं दी, मागेचे. Praise Lord. Hallelujah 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 hallelujah. दोगांचें कितें घर बांदचें प्लॅन आसा, घर बांदचें प्लॅन आसा, पूण घर बांदूंक फावो जायना, मस्त समस्या उपज आसात. ह्या दोगांय जाणांचें घर बांदूंक जेजू तांच्यो येवच्यो अडकळ्यो सगळ्यो बसमून उडयता, बसमून उडयता. आनी ह्या वर्सा भितर घराचें काम करून तुमकां आशिर्वादीत करते आसा. कोणाक घराचें काम धरूंक जाय जाल्यार हो संदेश क्लेम करा आनी मागा आनी काम काम मुखार सरा. देवाची कृपा काकुळट तुमकां मेळटा. Praise the Lord. Hallelujah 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 hallelujah. एक कोणगी मागोवन आसा, एक व्हेकल तांकां फोर व्हिलर तांकां कान घेवंक जाय म्हणून एकूटा मागते आसा. आनी जेजू हें फोर व्हिलर ह्या वर्सा भितर तांकां फावो करता. तुमकां फायनान्स ब्लेसींग मेळटी आसा. Praise the Lord. Hallelujah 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 hallelujah. Praise the Lord. तुमी चिंतात आतां पुरा मस्त जाणांक फायनान्स प्रॉब्लेम, पयशांचे पुरा समस्या आसात, हय की न्हय? पूण देवा तें रावतले जाल्यार मगाच्या भावा आनी भयणी ह्या वर्सा तुमकां हायेस्ट फायनान्स मेळचें वर्स हें. Praise the Lord. Hallelujah hallelujah hallelujah. आमी सगळ्या हें लॉकडावन जाल्या उपरांत मस्त टेन्शनार आसल्या. म्हाका सादारण आश्रमांत 2 लाख खर्च आसा म्हयन्याक. खंय तावन दिवचो कोण? हें सगळो लोक कश्टांत आसा. आनी मगोच्या भावा आनी भयणी आदल्या करेजमांत आमकां 2 हप्ते मात्र मेळिल्ले. 2 हप्त्यांत 3 वाड्याची कोण आमकां विजिटाक आयिल्ली आनी त्या 3 विजिटांनी 3 हप्त्यांनी आयिल्ल्या त्या विजिटांनी आमकां सगळें लॉक्ड जावंक कितलें जाय पळय सगळें रेशन तांणी भरून सोडलें. Praise Lord. आमकां गोत्तू ना, तांकां गोत्तू ना मुखार लॉकडावन जाता म्हणून. Praise Lord. आनी खंयचें म्हणटाय साकर धरलें, सगळें रांदपाचें कितें संगते जाय पुरा पेस्ट, टूथपेस्ट, ब्रशां, साबू तें पुरा धरले ह्या 3 वाड्याच्यांनी. खंयचें हाडलां कितें म्हणून म्हाका ना. आमकां लॉकडावन जाता म्हणसर ताच्या की आमी कितलीगी हें पुरा रांदय आनी सगळें अन्न सगळ्या लोकांक आमी वांटलां. Praise the Lord. Hallelujah. आनी खंय मुसर गेल्या? सांपाचें मुसर गेल्या. सांपाचें आतां नवीन आसा थंय तांच्या फिरगजे सुळ्या आनी खंय तशी काडाबा आनी खंय पांचा आनी ऑल्या पुरा फिरगजांक म्हज्या एम्बुलन्सार फुल्ल रेशन भरून सगळें सप्लाय केलां कुटुंबाक नेल्ल्याडी वचून. Praise the Lord. Hallelujah. देवान जाय पुरतें दिलें. Praise the Lord. Hallelujah. आज मसरी सत्त जावन आमी सांगता आश्रम सोडून 8 वर्सां जालीं कितेंच एक पयशाचें उणेपण म्हाका पडूंक ना. Praise Lord. Praise the Lord. Hallelujah. देव सगळें भरती करता. आतां फायनान्स ना म्हूण सांगतात पूण आमकां जाय जाल्यार आमी खंयची पब्लिसिटी ना, खंयच्या टिवीर ना, खंयच्या पेपरांनी खंय तुमी पळोवन आसचे ना आमचें एक आश्रम आसा म्हणून. कोणाकी थोड्यांक मात्र गोत्ता सांगा. Praise Lord. पूण जाल्यार देव सगळें चलयता. देखून हें वर्स तुमी चिंतिनाका तुमकां प्रॉब्लेम आसात म्हणून. ह्या रेतेर मागा तुमकां ब्लेसिंगां जायचें जाल्यार. Praise Lord. Hallelujah. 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 हांगा एक पवित्र पुस्तकांत बारी बरें एक घडीत आसा. Praise Lord. आमचें जेरेमिया प्रवादीचें पुस्तक 18वो अध्याय, 18वो अध्याय तुमी वाचा. Praise Lord. सर्वेस्पर देव जेरेमियाक सांगता, सर्वेस्परचें उतार जेरेमियाक पावलें, उठ आनी कुंभाराच्या घराची वाट धर. Praise Lord. खंय वचूं? कुंभाराच्या घरा वचूं आनी थंय हांव तुका म्हजो संदेश दितलो. हांव देवून कुंभाराच्या घरा गेलो, थंय तो चक्राचेर बसून आपलो वावर करतलो. तो करतालो त्या मातयेचें आयदन ताच्या हातान पाड जालें, देखून ताणें परत आपलो वावर सुरू केलो. आपणाक बरें दिसता तें दुसऱ्यांत आयदन केलें. Praise Lord. आनी ते म्हणटा सर्वेस तेन्ना सर्वेस्पराचे उतार म्हाका पावलें, इस्रायलाच्या घराण्या हो कुंभार करता तें तुज्यान म्हाका करूंक जायना गे. Praise Lord. इस्रायलाच्या परजेक देव हो कुंभार कशें करता तशें आमकां करूंक जायना गे. देवाक जाता, आमकां एक नवें रूप दिवंक जाता. Praise Lord. Hallelujah. Hallelujah. म्हज्या जिवितांत 30 वर्सां हांव अन्नाडी जावन आसलें. आमी हांव अन्नाडी जावन आसलो, वायट संवय आसल्यो, सगळें आसलें, पियोन तें पूर आसलें. म्हाका ते दीस एक दीस वाचतना उतार मेळ्ळें तर म्हाका एक नवें रूप हांवें मागलें ते दीस, सुम्या म्हाका एक नवें आयदन कर. येदोळ हांव कोणाकी उपकाराक पडनातलें आयदन. आतां तुमच्या घरांनी मस्त आयदन आसात, त्या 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 कामाक म्हूण दवरल्यान थोडीं आयदनां तीं कागसां ती आसात वय की न्ही, तें उपकारा पडचें न्हय. Praise Lord. Hallelujah. Hallelujah. देखून आमी उपकारा पडचें. आज तुमी मागा, सुम्या म्हाका एक नवें आयदन कर. Praise Lord. Hallelujah. म्हजें हें पोरणें आयदन, हें पोरणें आयदन कोणाकी उपकारा पडना, उपकारा पडनातलें म्हजें जिवीत काड एक नवें आयदन, नवें वेसल, नवें आयदन म्हाका कर म्हूण मागशात जाल्यार हांवें मागलें तशें. Praise Lord. Hallelujah. आनी म्हजें एज 33, 33 वर्सांनी म्हाका नवें आयदन केलें. Praise Lord. Hallelujah. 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 आनी ह्या 25 वर्सां तावन देवाची सेवा करूंक कितलें बरें करूंक जाता, कितल्यागी भुरग्यांक शिखाप दिता हांव आमी, कितल्याशा लग्नांत प्रॉब्लम आसल्यार भुरग्यांक लग्न जिवीत सारकें करता हांव. ह्या लग्नाक जावंक कांय समस्या आसल्यार लग्नाचे काले खर्च पळोवचें आनी कालें तें पुरा सगळीं कामां करूंक आमकां कृपा दिली. Praise Lord. तुमी चिंतात गे एका रिक्षा ड्रायव्हराक देव अशें यूज करता. Praise Lord. तर तुमकां यूज करना गे आज मागा. Praise Lord. एक कुंभारान एक मातयेचें आयदन पाड जाल्यार तें परत मोडून आनी एक नवेंत आयदन रूप दिता, तशें देव आमकां करूंक शकता. Praise Lord. Hallelujah. Hallelujah. देखून आले मागणें जायचें, सोम्या तूं कुंभार हांव माती. Praise Lord. Hallelujah. एक बरें गीत आसा, एक एक्शन गीत, तें बरें करून गावया आमी. तुमी येशू है कैसा कुंभार. तुमी कोणी एक्शन करता की तुमकां येशू है कैसा कुंभार? अरे शिकयता हांव तुका. कोत्ता आसा एक्शन? हां कोत्ता कोत्ता आसल्यार करया ती. ओके. हांवें आमच्या सांगता आनी एक आज यूथ आयला तरणाटे, बरें तें कॅरिजमेटिकान बरें आसा तें, देखून ताका एक्शन करताय न्ही. येशू है कैसा कुंभार. Okay. Praise Lord. Okay तें करता. ओके. सुरू आमी शिकयता तुमकां एक्शन पळया. पयले दोनी हात येशू हांगा जेजू खंय आसा? ताबेर्नाकांत कुर्सार आसा. तुमी दाखय. येशू है, येशू है कैसा कैसा कुंभार भैया. येशू है कैसा. Praise Lord. कुंभार आतां आया माती मोड न्हू आयदन करचें तुवें पळोवं तो चक्रार अशें गुंडायता की ना? गुंडायता इल्लेशें पॅन कार्ड अशें गुंडायचें. ओके. Praise Lord. येशू है कैसा कुंभार भैया, इल्लेशें लांब होणार, कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार. Praise Lord. काला बनाया, ये काली ने कुछ समझी, काला बनाया गोरा बनाया, हाँ जैसा बनाया अच्छा बनाया, अच्छा अच्छा शाला अच्छा सुपर अच्छा, ऐसे ऐसे नहीं ऐसे काले चिमटे निकाले फूड कर चुकी थी ऐसे. Praise Lord. Okay ऐसे. ओके. यीशु है, यीशु है, यीशु है कैसा कुंभार भैया. कळ्ळें गे रे? मागीर ते एक्शन शिकयता. ओके कमा तालयो पेटून इल्ले शटा आबा कमा. यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार, यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार, यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार, यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार. तालयो पेटून. काला बनाया गोरा बनाया, काला बनाया गोरा बनाया, जैसा बनाया अच्छा बनाया, जैसा बनाया अच्छा बनाया, यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार, यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार. तालयो पेटून. लंबा बनाया छोटा बनाया, लंबा बनाया छोटा बनाया, जैसा बनाया अच्छा बनाया, जैसा बनाया अच्छा बनाया, यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार, यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार. मोटा बनाया पतला बनाया, मोटा बनाया पतला बनाया, जैसा बनाया सुपर बनाया, जैसा बनाया सुपर बनाया, यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार, यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार. लड़का बनाया लड़की बनाया, लड़का बनाया लड़की बनाया, जैसा बनाया अच्छा बनाया, जैसा बनाया अच्छा बनाया, यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार, यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार. काला बनाया गोरा बनाया, लंबा बनाया गोरा बनाया, लंबा बनाया छोटा बनाया, लंबा बनाया छोटा बनाया, मोटा बनाया पतला बनाया, मोटा बनाया पतला बनाया, लड़का बनाया लड़की बनाया, लड़का बनाया लड़की बनाया, यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार, यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार. बोलो यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार, यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार. Hallelujah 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 Hallelu hallelujah hallelu hallelu hallelujah hallelu hallelujah hallelu hallelu hallelujah hallelu hallelujah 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 रे बाबा रे खलवरे जग चंद्र बरे कर बल रुख बाबा ही हरि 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 रख बाबा हुरा रे कर कर Jesus. Thank you Lord, thank you Lord, praise you Lord, glory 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 glory. सुडखा जाऊं जीसस, सुडखा जाऊं जीसस. हुरा रे बाबा शदर बा कर बल रुख बाबा हीरे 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 या बाबा बाबा रख कर Jesus. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. तुका गीतां गाता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकवटान जियोंक त्रेकता पविस्नानांत आमकां नवो जीव दिवून तुजी भुरगीं कर आमकां पवित्र केल्याय पुनर्जीवन जाल्या क्रिस्ताचे कृपे सासणी जिवीत आमकां जोडून दिलाय एकवटान जावन बापा आमी जमल्या एका साळ्यान तुका गीतां गाता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकवटान जियोंक त्रेकता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवें आसूं. मोगेल्या भाव भयणीनो रेतिराच्या निमाण्या दिसा आमी आसाव आनी निमाण्या वेळान ते आमी आसाव. देवाक अर्गां दिव्या पयल्या सुवातेर देवान आमकां अवकाश दिल्ले पासत एक मेट ताच्या लागीं मुखार आमी आयले म्हूण आमकां भोगता जाल्यार ही रेतीर आमची यशस्वी. तितलें मात्र न्ही आमी ह्या यशस्वी मारिफात जिवितांत विश्वासी जावच्या देवा पळयता. उडास जरी आमी पयलीं आसा सांगली उतरां आमची जिणेंच एक रेतीर जायचे सोमी आमकां मेळटा म्हणसर आनी मेळ्ळ्या उपरांत ती त्या मावसाच्या वाटेर आसल्या शिसांबरी आमची जिवीतच रेतीर केदोळ पर्यंत सोमी आसता तेदोळ पर्यंत आमकां विरोध रावतलो कोणी ना. ह्या भोगणांनी आमी सांत आमी भाग घेता आसतना आमकां ह्या रेतीरे कुमो केल्या सगळ्यां बसत देवान आमकां आपण अडलां देखून अर्गां दितना आमकां ह्या पावंडा पाव कुमो केल्या सगळ्यां बसत आमी मागया. आमकां बरें केल्ल्यां बसत आमकां वायट केल्ल्यां बसत आमी मागया आनी सगळ्यांक देव ताच्या बेसांवांनी भरून दी आनी आमकां राखून सांबाळून दी. आमचें मागणें जावं दी. हात आमी जोडया, दोळे आमी तांकां आमच्या पातकांची दूख आमी धरया. काळजांत हांव दूख धरतल्या बोक्सांनी दिवच्या तुका बापान धाडला सोम्या काकुळकर सोम्या काकुळकर तूं पातक्यांक कापोंक आयलाय क्रिस्ता काकुळकर क्रिस्ता काकुळकर आमचे खातीर विनंती करच्या तूं देवा बापाच्या उजव्या बसलाय सोम्या काकुळकर सोम्या काकुळकर सोम्या काकुळकर सोम्या काकुळकर. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आमची पातकां भोगसो आनी आमकां सासणाच्या जिविताक व्हरून पावों. आमेन. प्रार्थुया. भोव कणवळ्या बापा तुजे सेवेंत आमची जिणी समर्पूंक तूं आमकां आपयताय आनी आमी सोडवून जोडूंक तांबनासतना तूं आमकां आदार दिताय. तुज्या दयाळ मोगान आमकां सदां काळ सांबाळ. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या सगळ्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. दानियल प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. आजरिया उज्या मदें उबो रावलो आनी ताणें अशें प्रार्थन केलें, तुज्या नांवा खातीर आमकां सदांकाल सांडी नाका, तुजो करार रद्द करिनाका. तुज्या इश्ट अब्राहमा खातीर, तुज्या सेवका इसका खातीर, तुज्या भक्ता इस्रायला खातीर तुजी काकुळट आमचे वयली काडिनाका. मळबाच्या नखेत्रा सारकी आनी दर्या वेळेच्या रेवे सारकी अगणीत संतत तुवें ताका भासयल्ली. सोम्या, आमी आतां सगळे राष्ट्रा प्रास ल्हान जाल्या. आमच्या पातकाक लागून सगळे पृथ्वे वयर आज लोक आमची बेपर्वा करता. ह्या काळार आमकां कोणूच फुडारी ना, प्रवादी ना, राय ना, होम ना, यज्ञ ना, अन्न बली ना, धूप ना. तुजे मुखार प्रथम फळ भेटोवंक आनी तुजी कृपा जोडूंक घेवंक जागो ना. तरी दुखेस्त काळजान आनी कलत्या मनान आमी येता. आमचो स्विकार कर. बकऱ्यांच्या आनी पाड्यांच्या वा हजारांच्या हजार पुश्ट शेळयांच्या होम बलये भशेन आज आमचें बलिदान तुका मानो. सगळे काळजान तुजो पाटलाव करूंक आमकां निर्मी. कित्याक तुजेर विश्वास दवरतात ती केदींच लजेक पडची नात. आतां आमी सगळ्या काळजान तुजो पाटलाव करता, तुजी भिरांत धरता आनी तुजें मुक्कामळ सोदता. आमकां लजेक पडोवंक दिनाका, बगार तुजे दुलोबयेन आनी तुजे व्हड काकुळतीन आमकां चलय. देवाचें उतर हें. श्लोक. तुज्या काकुळतीचो उगडास कर सोरेस्परा. काकुळतीचो उगडास कर सोरेस्परा. तुज्यो वाटो म्हाका वळखून दी सोरेस्परा. तुजें मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या सताचे वाटेन म्हाका चलोवंक व्हर, म्हाका शिकय. कित्याक तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारक. देखून दीस रात तुजेर हांव विश्वास दवरन आसा. श्लोक. तुज्या काकुळतीचो उगडास कर सर्वेस्परा. उगडास कर सर्वेस्परा. सुरवेरतां तुवें दाखयल्लें विश्वासीपण केदींच विसरनाका. पुर्विल्ल्या काळाचो तुजो मोग. म्हज्या तरणाटपणाच्या काळार केल्ल्या पातकाचो उगडास धरिनाका. तुज्या निरंतरी मोगाक आनी बरेपणाक सरी जावन तूं म्हजो उगडास कर. श्लोक. तुज्या काकुळतीचो उगडास कर सर्वेस्परा. सर्वेस्पर बरो आनी आपल्या उतरां चुकना तो. वाट चुकलेल्यांक तो सारके वाटे काडटा. कलत्यांक सताच्या मार्गान तो चलोवन व्हरता. दुबल्या धाकट्यांक आपलो वाटो तो दाखयता. श्लोक. तुज्या काकुळतीचो उगडास कर सर्वेस्परा. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राजा. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राजा. आतां तर म्हणटा सर्वेस्पर, सगळ्या काळजान म्हजेशी फाटीं येया. कित्याक हांव सगळोच बळो आनी काकुळदार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राजा. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राजा. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सामात्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुम्या. तोवळ पेद्रून जेजू सरशी येवन विचारलें, सोम्या, म्हजो भाव म्हजेर चूक करीत आसा जाल्यार कितले पवटी हांवें ताका बक्षी जाय? 7 पवटी गी? जेजून ताका जाप दिली, 7 पवटी न्ही, बगार 7 70 पवटी. सर्गींच्या राजाशें म्हणयेत, एका रायान एक पवटी आपल्या साकरा लागचें लेग घेवंक कशी व्हेली. लेग घेवन धरलें तितलेंच कोरोडांनी ताका देवें आसलें एकल्याक ताचे मुखार हाडलो. पूण फारीक करून ताच्या लागीं कांय नातलें देखून ताका ताच्या बायले भुरग्यांक आनी ताचे म्हूण आसलें सक्कड विकूंक जाय म्हणून ताच्या धनयाची हुकूम जाली. तोवळ तो साकोर धनयाच्या पांयां पडून म्हाका थोडी पुरसोत दी आनी तुजें सगळ्यांक फारीक करता म्हूण परत लागलो. धनी साकराचेर मोवाडलो आनी ताचें रीण माफी करून ताका वचूंक सोडलो. पूण हो साकोर भायर गेल्लो तितलोच मेळ्ळो ताका ताचो आनी एक सांगाती साकोर. ताणें हाका 100 रुपये देवें आसले. हाणें ताका धरून उबो केलो आनी तसो गळो चिडून म्हळें, म्हाका देवें आसा तें आतांच फारीक कर. तवळ तो सांगाती साकर ताच्या पांयां पडून म्हाका थोडी पुरसोत दी आनी तुजें सगळ्यांक फारीक करता म्हूण परत लागलो. पूण हो साकोर आयकना जालो. मात्र न्ही ताणें रीण फारीक करीसर ताका ताणें बंदेन दवरयलो. घडली संगत पळोवन हेर चाकरां भोव दुखलें आनी जाल्ली सगळी गजाल तांणी आसा तशी येवन धनया कळयली. तोळ धनयान त्या साकराक आपणा हुजीर आपोवंक लावन म्हळें, नसत्या साकरा, तुवें म्हज्या लागीं परतलें देखून हांवें तुका सगळें रीण माफी केलें. तर हांवें तुजी दया केल्ले बरी तुवें तुज्या सांगाती साकराची दया करची आसली न्ही गी. धनी इतलो रागान पेटलो की आपणा देवे आसलें तें सगळें फारीक करता म्हणसर त्या साकराक ताणें कसाब्यांच्या आदीन केलो. आनी तुमी हर एकलो तुमच्या भाव भयणींक काळजान तावन बक्षिनान जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकांय तशेंच करतलो. देवाचें उतर हें वकडी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो भुरग्यांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान त्या सर्व पदवेदार देवा बापाक मांडटा तसलें जावं म्हणून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमे आमच्या कॅपेसिपेच्या देवाक सर्वेस्पोर म्हणून दी. सर्वेस्परा मोगाळ देवा, हे सोडवणेचे बलये वरवीं आमकां पातकांतली नितळ कर आनी आमची जीण तुका मांडटा तसली जावं दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराते उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दिन वासुव्या. वय असे आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्याग उपास करून तुका दिन वासूं तूं आमकां फर्मायताय. ताचे वरवीं आमचे पातकी सैम आमी दामून दवरतल्यांव. अशें आमच्या मस्तीचेर आमी जैत व्हरतल्यांव. तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातल्यांव आनी आमकां सुणें करूंक गरजेवंत आदार दिवंक पावतल्यांव. हे परी आमच्या सोडवणेचे परबेक तूं आमकां तयार करताय. देखून सगळ्या तुज्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती आमी गायता. दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं, सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान, पूण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका जय, पूण सर्गी तुका जय जय. मगळ भाव भयणीनो, भोव पवित्र वेळ वो आमचें समर्पण ह्या वेळार सोम्याक आमी करया. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी ताणें म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जवान जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शेसांक दिली आनी ताणें म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत, पातकांचें बोक्सांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारावतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. बावडतो सुगूट परगट व्या जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्या येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी ताच्या पुनर्जिवनपणाचो आमी आज भक्तीपणी उडास करता आनी ह्यो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीचे काल्स आमी तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलाय, देखून आमी तुका आज दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवच्या आमा सुमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी आज नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभे सुगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाक, पिटर पावल आमच्या गवळी बापाक, सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका पृथ्वी मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरोसो दुर्मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूट कर. तांकां तुजी इश्टगती मेल्ल्या सुमेस्ता तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी आज मागता. हांव कुवारी मरिये देवाची मागीर सांगाती, मागीर जुजे ते सोपती, मागीर धर्मदुता आनी सर्व काणी तुका मांडवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या जिवन पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सरवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. मोगाळ्या भाव भयणीनो, आमच्या सोम्यान आमकां मागून शिकयलां तें मागणें आमी भक्तीपणान आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास तूं आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यां बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळें म्हणून दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवसकाय तूं आमकां लाभय. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोबर शाणत्रेकतेलें आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटे आनी सर्व आकांतांतली वाटे. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुता म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. सोमया आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पविसभेच्या त्या व्हडा भावार्थाचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती देणे एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं. पळय कसली बदलावण जाल्या 2 दिसांनी. हांवें सांगच्या पयल्यान स्मायल दिवंक सुरू केलां तें सोमयाच्या नांवान. हें स्मायल आज मात न्ही केदाळ आसूंक जाय. आज मात न्ही, हर एका दिसा आमी खंयची शांती दिवचे, मोगाची गी वागाची. व्हेरी गूड. कोणाच्या नांवान? जेजूच्या नांवान. कशें स्मायल दिवं, तोंडा तोंड पळोवन ती दिवया आमी एकामेका बरें मागया. क्रिस्त शांती. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळयात म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, हांगा आसा देवाची शेळी. संवसाराचें पाप करता ती जेजू क्रिस्त हो ह्या शेळयेच्या जेवणाक पयलीं आमी सगळां सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, म्हज्या म्हाका भलायकी मेळटली. सर्गींचे पोषण आत्मीक जिणयेचे सर्गी किटांका मोगान एकठावचे ते सोम्या देणे तुझे. सोम्या दिकाण सर्गींचे पोषण आत्मीक जिणयेचे दैवी किडातांका मोगान एकठावचे सोम्या देणे तुझे. जिविता सोंडो तुमकां हांव दिता, सासणी जिविताक तुमकां हांव आपयता. जिविता सोंडो तुमकां हांव दिता, सासणीक जिविताक तुमकां हांव आपयता. गेया काया अमर जया, सर्गीचे माना कावडा तो सया. गेया काया अमर जया, सर्गीचे माना कावडा तो सया. सोम्या दिकाण सर्गीचे पोषण आत्मीक जिणयेचे सर्गीचे दारांका मोगान एकठावचे ती सोम्या देणे तुझे. मोगासो उपादेश तुमकां हांव दिता, सेवेचो संदेश प्रसारूंक हांव धाडटा. मोगासो उपादेश तुमकां हांव दिता, सेवेचो संदेश प्रसारूंक हांव धाडटा. येया घेया सर्गी दया, ल्हाना बावडांक म्हज्या आदार जाया. घेया घेया सर्गी दया, ल्हाना बावडांक म्हज्या आदार जाया. सोम्या दिकाण सर्गींचे पोषण आत्मीक जिणयेचे सर्गीचे दारांका मोगान एकठावचे ती सोम्या देणे तुझे. उबे रावया, प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा, तुज्या पवी जेवणांत आमी वांटो घेतला, ताचे पासून तुका दिनवासून विश्वासान तुजे लागीं आमी मागता. आमची सगळीं पातकां बोगशी, दिसा दिसाच्या गरजांनी आमकां आदार दी, मोगान आमची राखण कर आनी तुज्या दैवीक जिवान आमकां अदीक अदीक बर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी सोम्याक आमचे मदें आमी स्वागत करया. ह्या आराधना मुखांत्र आमचें समर्पण, भेटवणी, स्तुती आनी ताचे भलायकी आमी जोडून घेवया. तिमी घालया. सकट आमी दिंबेर पडून जेजूक आमी स्वागत करया. ह्या पवित्र सक्रामेंतांत उड्याच्या रुपाक आमच्या मुखार जरूच्या जेजूक आमची कुटुंबां भेटोवन दिवया. आमच्या कुटुंबाच्या सर भुरग्यांक समर्पण कर दिवया आनी जिविताची हर एक घडये तशें सांगता आसो ताका सतान आनी आत्म्यान आमी आराधन करूंक हे भाग देवान आमकां फावो केला ह्या वर्त देवाक आराधन आमी करया. आयल्या बापा तुझे चरणी करच्याक स्तुती आराधना. आयल्या बापा तुझे चरणी करच्याक स्तुती आराधना. देव तूं आमचो बोधया सर्पण करता नमस्कार. देव तूं आमचो बोधया सर्पण करता नमस्कार. हालेलुया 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 हालेलुया. दोन्ही हातों बार न हालेलुया हालेलुया. जेजुराया मोगाळिश्टा करता स्तुती आराधना. जेजुराया मोगाळिश्टा करता स्तुती आराधना. आत्म्यान रावताय आमच्या काळजान सर्पण करता नमस्कार. जियोनासाय आमच्या काळजान सर्पण करता नमस्कार. हालेलुया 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 हालेलुया. पवित्र आत्म्या पाराक्लीता करता स्तुती आराधना. पवित्र आत्म्या पाराक्लीता करता स्तुती आराधना. आत्म्यान रावताय कृपेन भरताय सर्पण करता नमस्कार. आत्म्यान रावताय कृपेन भरताय सर्पण करता नमस्कार. हालेलुया. तो आमच्या मोगार पडलो, इतलो मोगार पडलो की ताका आमकां सोंड रावंक जायना. देखून तो म्हणालो हांव तुमच्या सवें आसतलो संवसाराच्या अखेर पर्यंत. ताच्या मोगाचो संकेत हो कोणाचो मोग करता हांव तांचे सवें रावंक आशेता. तो रावलो इस्रायल परजे सवें. तांकां वत येता आसतना एका सावळेच्या मोडा मुखार मोडा मुखान मोडा भाशेन तो गेलो. तांकां काळोख जाता आसतना ताच्या मुखल्यान हे उजवाडाचो कांबो जावन तो गेलो. तांकां भूक लागतना मांस, ताण लागतना तांकां उदक ताणें दिलें. तांच्या सवें आसा म्हूण दाखयलें. आज आमचे मदें आसा म्हूण दाखयता. आत्मीक भूक आमची तांबयता, आमकां सांबाळटा, राखता आनी पोसता. आमचे मदें खरोच तो जियेता. इमॅन्युएल तो इमॅन्युएल. ह्या सोम्याचें हजारपण आमी बघया, उडास दवरया वा आमच्या मोती काडया. किर्तनाची उतरां किर्तन नूर मोत तोंदू हर एकल्याची भोगणां आमची असली जाय जाय मोगाळ भाव भयणी सोम्या मुखार. सर्वेस्परा म्हज्या काळजान गर्व ना, हंकारान हांव म्हजी नदर उबारिना. व्हड व्हड वस्तू म्हजे तांकी वयल्यो वस्तू हांव सोदूंक वचना सोम्या. मागीर कितें सोदता हांव? आवयच्या हुस्क्यार आसच्या ल्हान भुरग्या भाशेन, आवयच्या हुस्क्यार आसच्या ल्हान भुरग्या भाशेन हांवें म्हजो आत्मो थंड आनी शांत करून दवरला. ल्हान भुरग्या भाशेन आसा म्हजो आत्मो म्हजे भितर. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर इस्रायला, आतां आनी सदांकाल. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू. एका ल्हान भुरग्या भाशेन सोम्या तुका हांव सोदतां. कशें भुरगें बापायक आवयक आशेता तशें हांव आशेतां. आनी हाच्या पयल्या वाचपांतलीं दानियल प्रवादीचीं उतरां आयका. आजार्या उज्या मदें उबो रावलो, म्हणजे कश्टांनी उबो रावलो आनी ताणें अशें प्रार्थन केलें. कितें म्हणून? तुज्या नांवा खातीर सर्वेस्पर आमकां तूं सांडी नाका. तुज्या नांवा खातीर आज एंत मागणें म्हजें आनी तुमचें जावं दी. सोम्यान तुज्या नांवा खातीर, कित्याक तुजें नांव सतेवंत आनी बाळटा तें, तें फटकिरें न्ही, तें सत, तें तें बिलकूल तें सुकना, तें फटयना. आमचें नांव म्हणी फटयत पूण तुजें नांव न्ही. त्या नांवा खातीर आमकां सांडी नाका. तुजो करार, तुजो मोग रद्द करनाका. तुजे इश्ट आब्रामा खातीर, तुज्या सेवका इजाका खातीर, तुज्या भक्ता इस्रायला खातीर तुजी काकुळट आमचे वयली काडनाका. कितल्या आपरबायची उतरां मोगाळ भाव भयणीनो. तेन्ना आमी मागया सोम्या तुजी काकुळट आमचे वयली काडनाका. तरी दुखेस्त काळजान आनी खालत्या मनान आमी येता सोम्या, आमचो स्विकार कर, आमचो स्विकार कर. आज आमचें बलिदान तुका मानवून दी. खंयचें बलिदान मोगाळ भाव भयणीनो? आमच्या समर्पणाचें. ह्या रेतिरेच्या निमाण्या दिसा आमचें समर्पण ताच्या आदी करता आसतना तें ताका मानवून दी. सगळ्या काळजान तुजो पाटलाव करूंक आमकां निर्मी, कित्याक तुजेर विश्वास दवरता ती केदींच लजेक पडची ना. अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू. कडाकड पातयेवया मोगाळ भाव भयणींनी उतरां सोम्या मुखार. तुजेर विश्वास दवरतली ती केदींच लजेक पडची नात. आतां आमी सगळ्या काळजान तुजो पाटलाव करता, तुजी भिरांत धरता, तुजें मुखामळ सोदता. आमकां लजेक पडोवंक दिनाका. बघा तुजें दुलो बेण व्हडा काकुळटीन आमकां सलय, कित्याक तुजेर पातयेता तो बिलकूल लजेक पडचो ना. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू. ही जावं दी आमची भोगणां, ताचेर पातयेतलो बिलकूल लजेक पडचो ना. त्या सोम्याक आमी पळोवया, तो सोमी आमकां पळयता. कुर्सा वयल्या सोमय सोमी कसो तो ताची तकली सकयल घालतना ताणें संवसारा पळयलेंगी, तशें आमचेर तो पळोवन दी. कशें ताचे रक्ताचे थेंबे ह्या भुमीर पडून ही भुमी पावन जाली गी, तशें ताचे कुरपेचे थेंबे आमचेर पडोवन दीत आनी आमचें जिवन पावन जावं दी. तो सोमी आमचे मदें ताच्या भोव पवित्र हजारपणांत आसून दी. मगळ भाव भयणीनो, ताच्या भलायकेचें देणें आज आमी घेवंक येता. आमच्या आत्म्याक आनी काळजाक आनी आमच्या कुडीक, आमच्या कुटुंबाक, आमच्या जिविताक, आमच्या भोवारी वायट असो वसो वचून पवित्रपणाचें बेसांव वळचे खातीर आनी हाका आमकां तयार करचे खातीर, अभिशिक्त करचे खातीर, ती बेसांवांक घेवंक त्या पवित्र आत्मो आमचें रूप नवें करून आमचें काळजां ती सांबाळून त्या बेसांव घेवंक आमचे हात उसोवन धरचे खातीर आमकां तयार करून दी. पवित्र आत्म्याचें गीत आमी सगळीं बसोवन नाल्यार दिमी घालून उबें रावन खंयचेंय जाता आमकां जाय तें आमी गावया आनी ह्या सोम्याक तयार करच्या ताचें बेसांव घेवच्याक आमचीं काळजां जिवीत तो पवित्र आत्मो उक्तें करून दी. उबे रावया आमी. पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में. पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में. पवित्र आत्मा, सिर्फ तेरे लिए यीशु, तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए यीशु, तेरे लिए, तेरे लिए यीशु, तेरे लिए मैं हाथ उठाता हूँ. पवित्र आत्मा, उठाता तेरे लिए, घुटने टेका कर सर झुका कर हाथ उठाता तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए यीशु तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए यीशु तेरे लिए, तेरे लिए यीशु तेरे लिए मैं सर झुकाता हूँ। पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, तुझे ले जाओ यीशु के चरणों में, पवित्र आत्मा। Hallelujah. Let your power flow, Lord. Hallelujah. तुझी सकत वाढायची. Hallelujah. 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 The mighty anointing of the Holy Spirit. Hallelujah, hallelujah. We bind all the power of the darkness, Lord. In your name, Lord Jesus, have mercy on us, Lord. Hallelujah, hallelujah. Jesus, Jesus. Thank you, Jesus. सोमिया जेजू, आमचें उणेपण तूं पळयनाका, आमचें उणेपण तुवें लेखाक धरलें जाल्यार कोण तुजे मुखार रावात, कोणाक तुजें बरेंपण मेळात, कोणूच आमी फावो न्हय. आमचे उणेपणा खातीर न्हय, बगार तुज्या बरेपणा खातीर. तुजें बरेंपण सगळ्यांच्या उंच आनी व्हरतें, सगळ्या वायट आनी अडकळी विरोध रावचें आसलें. देखून सोमी आमचें उणेपण न्हय, आमचीं पातकां न्हय, बगार तुजें बरेंपण पळय, तुजें उदारपण तूं पळय, तुजें काकुळटूच पळय आनी तुज्या काकुळटीन उदारपणान आज आमचें काळजां मनां उगण तुजें बेसांवाक आमकां तयार कर. तूं तुजें बेसांव आमकां तूं दी म्हणून आनी ह्या वेळार आमकां सो तयार कर म्हूण तुज्या लागीं मागते आसा. पावल आनी सिलाद बंदेंत आसता आसतना सोम्याची स्तुती करतना तांचे अडकळी पुरा सुटल्यो, तांचे आसले चेन्स पुरा सुटले, बांदून घाले सगळें सुटलें. सोम्याची स्तुती आमी काळजांत एक पटी घट्ट करया. मगाळ भाव भयणीनो, ह्या वेळार आमचे कितें बांदपास आसात, पातकाचे, उणेपणाचे, आमचे बियाचे, सोम्या कडेन येवचे नाकाम जावचे, हर एक बांदपास ह्या वेळार सुटोवन दीत आनी ती पावल आनी सिलासाक सुटयले भशेन आंज बडवे आमचे बांदपास सुटोवन आमकां बरें करचें तयार करून दीत, आमकां सुडका दिवन दीत, आमचे काळजां मनां बरीं करून त्या सोम्याच्या बेसांवां तयार करून दीत. घट्ट ताळ्यान सगळां आमी वैयक्तीक रितीन आनी सांगाता कम्युनिटीमध्ये सांगाता मेळोवन घट्ट ताळ्यान सोम्याची स्तुती आमी करया. अर्गां तुका सोम्या जेजू, मोगलाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, जीसस जीसस. अर्गां तुका सोम्या जेजू, मोगलाप तुका सोम्या जेजू, जाय तो आमकां सोम्या जेजू. सोम्या कितें सांगले आमच्यो आसात, उणेपणाच्यो सांगले आसात, पातकाच्यो सांगले आसात, कितें आमच्या लागीं मोड ना, कितें आमच्या लागीं बे आसा, तुज्या लागीं येवंक कितें अडकळ आसा, तुज्या बोपोयत आमलीक रक्ताच्या बळार, The mighty anointing of the Holy Spirit. Every power of the darkness will be defeated. All bondages will be broken right now. In the name of Jesus Christ. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. होगलाप तुका सोम्या जेजू, सुदी तुका सोम्या जेजू. Jesus Jesus Jesus. मगाळ भाव भयण आमी बश्या, सोमी आमचे मदें आसा. दोन नमण्याची बरेंपण आमच्या लागीं जावंक आसा, एक आमच्या कुडी मोतीचें आनी दुसरें आमच्या कुटुंबाचें. ह्या वेळी समर्पण दिवया आमकां आमच्या कुडीचें हर एक विश्व, हर एकल्या आमी हांगा आसलीं वळखुया आमी आमकी कितें कूड आसाय, कितें मौन आसाय, कितें बोगणां आसा ती, कितें काळीज आसाय, सगळें सोम्यान दिल्लें तें सोम्यान दिलें. देखून ह्या कुडीचें आमी समर्पण सोम्या परतून कर दिवंक आसा. आनी तेन्ना तो गायलो सोमी ताचे हात खिळ्यांक दिल्लो, हात पांय खिळ्यांक दिल्लो, ताचें रगत वाळयलो, ताचें कूड बेसांव जावन सोडलो सोमी, गायलो सोमी आमकां गूण करतलो. कली पिडा आमचे मदें आसा जाल्यार, कलय उणेपण आसा जाल्यार, कलय टेंशन आसा जाल्यार, कलय आमच्या कुडीन मतींत आमच्या कितेंय ऊण आसा जाल्यार, त्या सोम्या खुशी आसा जाल्यार हो तो वेळ ताणें आमकां बरें करचो, ताणें आमकां बेसांव दिवचो, आपूण गूण करचो. 2000 वर्सां ह्या संवसार आयलो सोमी, ताणें मेल्ल्यान जीव केलें, पिडेस्तांक गूण केलें, देंवचार ताणें धांवडायलें. मेल्लो सोमी न्ही, आमचो जिवंत आसो सोमी तो. ताका मन आसा जाल्यार आमचो भावार्थ पळोवन एका उतरान ताणें एका चिन्नान आमकां गूण करूंक चान्स आसा. देवाक आसाच जाल्यार कांय ना. कितें आमकां ताका खुशी आसा तें तो गूण करून दी. कितें आमी सोंसी जाय म्हूण तो आशेता. कुर्सावयलो सोमी ताच्या कश्टांक आमचे कश्ट मेळाचे म्हूण आशेता जाल्यार आमी खुशयेन तें सोंसया. कितें बरें जायजे, केदाळा बरें जायजे, कितलें बरें जायजे, त्या कुर्सायले हात उसोवन आमकां आमच्या मुखारच्या गायिल्ल्या त्या सोम्याक आमी सोडया. मागणें भावार्थ आमचें आसून दी, गूण करचें बेसांव सोम्याचें आसून दी. ह्या उक्त्या मनान आमकां आमी समर्पण दिवया. तुमचे दोळे तुमी दांका, तुमचे तकलेर तुमचे हात दवरा, तुमच्या मतीचेर तुमच्या तकलेचेर देवान दिल्ली चिन्नाची सकत, देवान दिल्ली मस्तक सोम्याचें तें समर्पया. सोम्या तुवें दिलाय आमकां, तुवें दिल्ली चिन्नाची सकत तुका आमी भेटोवन दिता. आपूण तूं आमकां आमची चिन्नां तूं नितळ आनी बरीं जावचे खातीर हे कुर्सायल्या सोम्या तुज्या माथ्यार त्या कांट्यांचो मुकूट सांसिलो आनी तुवें तुजें मस्तक तें पवित्र जावंक आनी पवित्र आसलें तें गायोवंक सोडून आमच्या हर एकल्यांचें मस्तक आमची चिन्नां नितळ आनी बरी जावचे खातीर तुवें संवसाराक भेटोवन दिलें. आज तुजे कडेन मागता मागीर आपूण आसा आमची तकली, आमचें कितें चिन्नाची सकत, आमचें कितें आसा तें आमी एकामेका विशयान चिंतता, आमच्या राटावळी आटयता, तें सगळें सोमे तुका भेटोवन दिता. आमचें टेंशन तूं पयस कर, आमचें कितें चिन्नां आसात तीं पवित्रपणान भर, कितें उणेपणाचीं चिन्नां आसात, कितें मोसराचीं चिन्नां आसात, कितें आमकां रागाचीं चिन्नां आसात, कितें वायट पोसडे चिन्नां आसात, सगळें तूं काडून उडय सोमे. ह्या वेळार आमकां आपूड, आमी कितें आमचे तकले आपूण आसा तें आमचे हात न्ही बगार तुवें आमकां दिल्ले पवित्र हात तुजेच म्हूण आमी वळखून घेता आनी आमकां तूं आपूण गूण कर मागता. ही तकली चिन्नां तुका समर्पिता. आमकां वायटांतली राखून सांबाळ, सैतानाच्या पासांतली राखून सांबाळ. आमकां सर आपाय विघ्नांतलें ही आमची तकली तुवें दिल्ली ती सारकी वापरच्याक, खंयचें सारकें खंयचें सूख म्हळें समजोवच्याक आनी सारकें आसलें विंचच्याक आमची चिन्नां तुज्या पवित्र आत्म्यान भर, तुज्या आमली रक्तान ती धुवन नितळ कर आनी तुजी बुदोवन काय जाणवाय आमकां सकडांक हितून दी. अर्गां तुका सोम्या जेजू घट्ट, अर्गां तुका सोम्या जेजू, ओगलाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू. आपुडा तुमचे दोळे मोगाळ भाव भयणीनो, दोळ्यांचेर तुमचे हात दवरा. हे दोळे सोम्याक पळोवचे दोळे, बरेपण पळोवचे दोळे. सोम्यान म्हळें जर तुजो दोळो तुका पातका कारण जाता जाल्यार तो कान उडय. म्हणजे आमचे दोळे बरें पळोवच्याक, सोम्याचे सेवेंत आसच्याक, सोम्याचें उतर वाचच्याक, त्या कुर्सायल्या सोम्या थंय दीस लावच्याक. सोम्या दोळे तुका समर्पण दिता आमी. आमचे दोळे तूं स्विकार कर, आमचे दोळे तुवें भलायकेन सांबाळ्ळाय देखून तुका दिनू आसतना अर्गान दिता आसतना आमच्या दोळ्यांक बरी भलायकी तूं दी म्हूण मागता. भलायकी आमच्या बोगणांची, भलायकी आमी कितें पळयता तें ह्या दोळ्यांनी आमी तुजी सेवा करची, सोदना करच्या तूं आदार दी. ह्या दोळ्यांनी कितेंय आमकां कलय ऊन आसा जाल्यार रेटिनाचें जावं दी, दिश्टीचें जावं दी, कसलेंय उणेपण आसा जाल्यार जर तुजी खुशी वय जाल्यार ह्या वेळार तूं आमच्या भाव भयणी कडेन आमकां हर की तुज्या भलायकेचें देणें दान तूं गूण कर सोम्या. आमी आपुडता ते दोळे तुवें दिल्ले वर्तें देणें आमकां. कितल्याश्या जाणांक दिश्ट ना पण आमकां तुवें दिश्ट दिलाय, सांबाळ्ळाय. तुज्या भलायकेचें देणें ह्या दोळ्यां मुखांत दी. ह्या दोळ्यांनी बरें पळोवच्याक, ह्या दोळ्यांनी आमी हेरांची सेवा करच्याक तूं आमकां आदार दी सोम्या, आदार दी. ह्या दोळ्यांनी देंवचीं दुकां तूं पळय, कितलेशे पटी आमी रडलां ह्या दोळ्यांत दुकां देंवल्यान. ही दोळ्यांची दुकां आमची बोगणां तुका समर्पिता आमच्या दोळ्यांतलीं दुकां केन्ना आमी तुज्या मुखार दवरता ती दुकां न्ही, ती मोतयां सोम्या, ती मोतयां। आमचें दूख तूं पळय, आमची दीस तूं पळय, तुजेर ती कसोवन दी। खंयची दिश्ट कुर्साचे पळयता गी ती दिश्ट बाचाव जाता। पोरण्या सोल्ल्यांत निर्गमन पुस्तकांत गणन पुस्तकांत आयकता हांव केन्ना त्या पितुळच्या सर्पाक कुर्सार उमकाळयल्या पळयलें गी दिश्ट लायली ती सगळी बाचाव जाली। आज तुका सोम्या कुर्सायल्या सोम्या ह्या साक्रामेंतांत आसच्या सोम्या तुका आमी पळयता, आमकां तूं बाचाव कर, ह्या दोळे आमच्या बाचावाचें कारण जावन दी। अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू। भाव भयण तुमचे कान तुमी सोम्या समर्पण दिया, काना कडेन तुमचे हात दवरा। सोम्यान आमकां दिला तें कान, सोम्यान पवित्र पुस्तकांत म्हळां कान आसा तें आयकूंक, म्हजें उतर आयकूंक, तुजें उतर आयकूंक सोम्या तुवें आमकां रियकलां की कान दिलाय। कितल्याश्या जाणां आयकुंची सकत ना, पूण तुवें आमकां सांबाळ्ळाय। इतल्या वर्सां केदा लागीं पाठ जावं येत आसलें, केदा लागीं कालें अवघडे सांपडून होगडाव येत आसलें, ल्हान आसतनाच आमी कानांत आयकुंची सकत होगडाव येत आसली, पूण तुवें आमकां सांबाळ्ळाय तें देखून अर्गां दिता। आज हें कान तुका समर्पिता, आमी आमच्या हातांनी आपूण आसा तें कान आमच्या हातांनी न्ही, तुज्या हातांनी आपूण आसाय। तुज्या पवित्र हातांनी हें कान तूं आपट, तुज्या पवित्र हातांनी हें कान तें आपट। सोम्या तुवें कान आयकनांतल्यान बेऱ्यांक तुवें गूण केलें, आमकांय तूं गूण कर। कली पिडा ह्या कानांनी आसा जाल्यार, आयकोनचें उणेपण आसा जाल्यार, ह्या तुज्या भोव पवित्र नांवाच्या बळान सांगता सोम्या आमकां अर्य केलां की तूं गूण कर। हें कान तुजें पवित्र उतर आयकोन दीत, हें कान आमकां तुजी सेवा करच्याक, तुजें पवित्र उतर आनी साल्वासांवाची बरी सुवार्थ आयकोनच्याक, हेरां विशयान बरें आयकोनच्याक आमकां कारण जावन दी सोम्या, आमकां कारण जावन दीत। साल्वासांवाक आमचे कान इल्लो म्हणी तांचो वांटो दिवन दीत आनी पवित्रपणान आमकां भरोवन दीत। आपूण आमचे कान सोम्या आपूण तूं गूण करते आमच्या आत्म्याच्या आनी कुडीच्या बरेपणा खातीर। अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू। मगळ भाव भयणीनो आपडा तुमचें नाक तुमचें उस्वास काडचें नाकाच्या फडांनी। सोम्या जेजू हरयेपटी श्वास घेतना श्वास काडटना आमी तुजो उडास काडटा। हो श्वास तुवें आमकां दिल्लें देणें। पवित्र पुस्तकान सांगले प्रमाणे उत्पत्ती ग्रंथान देवान मनशाच्या नाकाच्या फुडांनी श्वास सोडलो आनी ताच्या सारक्या आनी सुरुपेसो जावन रचलो। हर एक पटी आमी श्वास खावन घेतना आमी जियेता। श्वास सोम्या तूं तुजो जीव आमचे तीन तुवें घाल्ले एक रूपकार तो श्वास आमचो रावलो जाल्यार ह्या संवसाराक आमी मेल्या, हो जीव आमचो तण जाता। कितलेशे पटी आमी श्वास घेता, लॅक करना आमी, आमी आमचें जेवण आसूं दी, काम करना आसूं दी, बरेपणांत आसूं दी, वायटांत आसूं दी, पूण आमी श्वास काणून आसा आनी श्वास आमचो तूं सांबाळटाय निमाण घडये पर्यंत। देखून तुका अर्गां दिता आसतना हो श्वास आमचो तुका समर्पिता। बरेपण आमी भितर व्हरच्याक, वायट आमचें भायर घालच्याक, आमचो श्वास म्हणजे आमचो जीव तुजे खातीर आमी करसुनच्याक, आमचो जीव आमी तुज्या सेवेन करसुनच्याक, हरये पटी आमी श्वास काण घेता आसतना तुजो उपकार आठोवच्याक। आनी श्वास नासतना म्हणजे हॉस्पिटलांनी कोमार आसली तितल्या मात न्ही मरण पावले आमच्या भाव भयणीक आमी तुज्या खातीर समर्पिता। तांकां सासणीक विशय दी, तांचो उस्वास रावला पूण तांचो तांचो आत्मो तो तुजे कडेन श्वासान भरला। आज आमी ह्या कुडीचो श्वास मात न्ही आत्म्याचो श्वास आमचो सांबाळ मागता सोम्या। कितले पटी आमी कुडीन श्वास घेता तितले पटी आमच्या आत्म्यान तुजो पवित्रपणाचो श्वास घेवच्याक आमच्या आत्मे तयार कर। हरये पटी श्वास घेता आसतना आमी तुजो उपकार आठोवच्याक, तुजो जीव आमचे थंय भरच्याक, आमचो श्वास आमचे उस्वास काडचे आनी ताका संबंद जाले सर्व आमचे लंग्स आनी सगळें तुज्या पवित्रपणान भर। अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू। मोगाळे भाव भयणीनो तुमचें तोंड तुमचें वोंट आमचें सोम्या समर्पण दिव्यां जाता तर थंय तुमी तुमचे हात दवरा। आमचे वोंट आपुडतात ते हात आमचे न्ही सोम्याचे म्हण तो लेखा। सोमी आमकां एक लागीं आपुडटा। पविस्ताना दिसा, पविस्ताना दिसा आमचे वोंटाचेर कुरीस काडलो ह्या जाकान, आमच्या काळजाचेर, ताळवेचेर आनी आमच्या वोंटाचेर, आनी आमकां सोम्याची सुवार्ता प्रगट करच्या भेटोवन दिल्लें। हर एक पटी आमी वांजेल वाचता आसतना कुर्साची कूर आमी काडटा हर एका मागण्या वेळार आनी कपालार मात्र न्ही, काळजाचेर मात न्ही, आमच्या वोंटाचेर ती कुर्साची कूर काडटा. कित्याक सोम्या ते काडटा? कित्याक आमचे वोंट तुका समर्पण दिवं, आमच्या वोंटांनी आमच्या वोंटान तुजी सुवार्ता प्रगट करच्या खातीर आमचे वोंट तूं नितळ कर मागता आमी सोम्या. आमची जीब तूं नितळ कर. आज आमी आमचे जिबे विशयांत आयकलां, तुवें दिली जीब ती बऱ्या वापरच्या, हेरां विशयांत बरें उलोवच्या वापरच्याक, हेरांच्या बऱ्यापणा खातीर वापरच्या, तुज्या सुवार्ते खातीर वापरच्याक, तुज्या मागण्या खातीर वापरच्या, तुजी कांतारां म्हणच्या खातीर वापरच्या, ती विखान भरच्याक न्ही, ती पवित्रपणाच्या बेसांव आनी वळचेत आसले तुज्या कुरपेन भरच्याक सोम्या. आमची जीब, आमचे वोंट आनी कितें आमच्या त्या तोंडा संबंद जालें हर एक आमचे विश्वे भितरल्या भितर सोम्या तूं नितळायन भर, नितळ्यान भर, तुज्या पवित्रपणान तूं भर, तुज्या पवित्र आत्म्या मुखान ते आपूड आमकां गूण कर. आमचें उतर केदाळा कितें कशें उलय जाय, तुज्या कुरपेन कशें बरा जाय, हेरांक कशें आमी स्पिरितान आनी हेरांक कशें आमी देखीन बरी जाय. हर एक आवय बापायनी भुरग्यां थंय, भुरग्यान आवय बापाय थंय गौरवान उलोवच्याक, गौरवान उलोवच्याक, हेरांक गौरव दिवन उलोवच्याक आमचें वोंट तें नितळ कर सोम्या. कितेंय पिडा आसा जाल्यार ह्या वोंटांनी, कितेंय आमच्या विश्वानी पिडा आसा जाल्यार तुका समर्पण दिता, गूण कर सोम्या. आनी आमच्या आत्म्याच्या साल्वासावाक हे वोंट ही जीब आमकां कुमक्याची जावं दी. अर्गान तुका सोम्या जेजू, ओगलाप तुका सोम्या जेजू, सुदी तुका सोम्या जेजू. मोगाळ भाव भयणीनो, आमचे भुजां आमी आपोडया, आमची भुजां आमचे हात सोम्यान दिल्लें देणें. तुमची बोटां तुमी आपोडा, दोनी हात पळया तीं 10 बोटां, हात जोडून काम करचे खातीर, हेरांचें बरेपण करचे खातीर, कुमोक करचे खातीर देवान दिल्लें. साबार जाणांक त्या बोटांनी शिरांची दूख आसा जावं पुरो, साबार जाणांक त्या बोटांनी वा हातांनी बोळ ना जावं पुरो, साबार जाणांनी तो हात वायटाक वापरला जावं पुरो, जावं बरो आवय बापायक हात उबरावच्या, वडांक हात उबरावच्या, वायट कामा खातीर वापरला जावं पुरो. सोमेन आमकां दिला ते हात हेरांक मारूंक न्ही, किळे मारूंक न्ही, कशें जेजूक मारले तशें किळावंक न्ही हेरांक, बगार आमी बरें करचे खातीर, जाता तर कुमो करचे खातीर, हो पवित्र पुस्तक आमी उखलचे खातीर, हो होस्त आनी वायन उखलचे खातीर, क्रिस्ताक आमी काणगोण तो सेवचे खातीर हे आमचे हात, हातांचें बोळ तो शिरो सगळ्यो सोम्या समर्पण दिवया. मगाळ भाव भयणीनो, आमची भुजां आमच्या बोळाचो संकेत देवान आम सोम्यान दिलो. ह्याच भुजांचेर सोम्यान ताचो कुरीस वयलो. आमचें बोळ कुडीचें मात न्ही, आत्म्याचें बोळ, आमच्या जिविताचें कश्ट आमचे कुरीस वोवोनच्याक आमचे भुजां, आमचे बावळे, आमचे हात तो सोमी ह्या वेळार स्पिरितान भरून दी. ताचे हात किळ्यांक दिले त्या सोम्यान, त्या भुरग्या भाशेन ताका त्या कुर्सार निदायलो त्या दिसा 2000 वर्सां आदीं, आनी ताचे हात ताणें एका भुरग्या भाशेन ओपून दिले आनी तांणी त्या हातांचे किळे मारले. हरये पटी लोंगडाचे किळे भितर वेता आसतना ताचें नाजूक मोवाळ मांस तें भितर आनी भितर अर्नलें आनी ताचें रगत भायर उसळ्ळें. देवा, कसली दूख त्या सोम्या तुवें सोंसली, आमचे खातीर सोंसली. त्या दुखीच्या गायांनी भरलेल्या तुज्या 5 गायांनी, प्रत्येक जण हाताच्या गायांनी भरलेल्या त्या हातांच्या गायांच्या नांवांच्या बोळान आमी मागता, आमचे हात तुका समर्पण दिता. आमचे हात तुजे सेवेक वापरच्या, आमचे हात बरें करून वापरच्याक, आमचे हात बेसावन दिवच्याक, आमचे हात ते गरजेवंतां खातीर मुखार वयच्याक, आमचे हात ते बरें करच्या खातीर तुज्या सेवेंत आसच्याक. सोम्या ते आज तूं पवित्र कर, ते पावन कर. कितेंय उणेपणी हातांनी आसा जाल्यार, ते वायटाक ते वडटा जाल्यार सोम्या तुका समर्पण दिता, ते गूण कर मागता. सोम्या गूण कर, तुजे गायल्ले हात आमचे हात गूण करून दी सोम्या. अर्गां तुका सोम्या जेजू, ओगलाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू. मगाळ भाव भयणीनो, आमच्या काळजा कडेन, आमच्या बोगणा कडेन आमचो हात दवरया, ह्या काळजाची उडी पळया. आमी न्हिदोन आसूं, सोलोन आसूं, वसोन आसूं, बसोन आसूं, जेवण आसूं, खेळोन आसूं, काम करनासूं, आमी कितेंय करनासूं, आमचे काळीज तें उडता. हर एक आमच्या काळजाची उडी ते सोम्याक समर्पवया. हे काळजाची उडी सोम्याक अत्रे गुंदी. किर्तनकारान सांगले बरी, म्हज्या काळी सोम्या तुका आशेता कशें मेरूं जिव्या त्या नितळ उदका थान येता, तशें हांव तुका थान येता सोम्या. हें काळीज तुका समर्पिता. ह्या काळजांत कितेंय उणेपण आसा जाल्यार, आमच्या भोगणांनी मोसर भरला जाल्यार, राग भरला जाल्यार, वायट भरला जाल्यार, पोसडेपण भरलां जाल्यार ह्या काळजान आमी कितें बरें करजें करनासतना आमच्या वायट आठवणी केल्या जाल्यार हें काळीज तुज्या भोव पवित्र कालत्या काळजा भाशेन दुलोब काळजा भाशेन करूंक त्या पवित्र काळजा भाशेन करूंक आमी चुकलां जाल्यार स्वामी आमकां तूं बक्षी म्हूण मागता आसतना तुजें बेसांव कशें आमच्या जिवाक हें काळीज हर एक पटी रगत पंप करता की तशें आमची भोगणां तुजे खातीर पंप जावच्याक स्वामी हें काळीज तूं राखून सांबाळ. निमाणे पर्यंत हें काळीज सर पिडे शिड्यांतलें वायटांतलें राखून सांबाळ. हें काळीज तुका अत्रेगून दी, हें काळीज हेरांच्या बिरमोतीन मोगान भरून दी. प्रत्येक जण आमचे ल्हान आसच्या गरजेवंताच्या मोगान भरून दी. लाजराच्या फोंडा कडेन रडलो सोमी तूं, तुज्या काळीज तुजें रडलें. त्या जेरुजलेमा पळोवन तूं रडलोय सोम्या, गरजेवंता पळोवन आमचें काळीज रडोवन दी आनी बिरमोतीन भरून दी. कठोर हारामी न्ही बगार बिरमोतीचें मोवाळ काळीज हर एक पतीन आपल्या पतीचेर, पती पतिनेचेर आनी आवय बापूय भुरग्यांचेर, भुरगीं आवय बापायचेर त्या मोवाळ्यान भरून दीत. आमच्या शेजारांचेर, कुटुंबाचेर, गरजेवंतांचेर मोवाळे आसचे खातीर सोम्या काळीज तूं नितळ कर, ह्या काळजान तूं राव. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू. समर्पण आमच्या पोटाचेर आमचे हात दवरया, समर्पण दिवया आमच्या ह्या सगळे जिरवण्याचे सक्तेचे आमचे सगळे विश्वे. सोम्यान आमकां कशें नेटयलां आमचे भितरले विश्वे आमी पळोवन मस्तोपटी आनी सोम्यान आमकां आपुरबायन तें नेटयलां. मगाळ भाव भयणीनो समर्पण दिवया. कितेंय आमचें उणेपण आसा जाल्यार, कितेंय आमकां जिरवण्याचे समस्या आसा जाल्यार, कितेंय आमच्या पोटा भितर जावं पुरो आमच्या लिवरान, जावं पुरो आमच्या शेकणळेंत वा जावं पुरो आमच्या खंयच्याय बॉडी पार्टान उणेपण आसा जाल्यार, पिडा आसा जाल्यार सोम्या समर्पण दिवया. सोमी ह्या वेळा गूण करूं मन आसा जाल्यार सोमी आपूण गूण करून दी. सोम्याक समर्पिल्लें तितलें आमच्या जिवितांत बरें जाता म्हळ्यार पाती येवचें आमी. त्या रक्तसावाच्या स्त्रियेक इतल्या वर्सां तावन कश्टल्ल्या गूण केल्लो सोमी, तितल्या 38 वर्सां तावन तें त्या बसोन आसल्या मनशाक गूण केलो सोमी. आमचेय कितें आमचे भितर सगळे विश्वे आसात ते गूण करून दी. तो सोमी आमच्या सोमी आसून दी आनी कितें आमी जेवता खाता तें सगळें ताच्या सेवे खातीर वापरच्याक ती सकत आमकां तो बरें करून दी. अर्गान तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू. तुमचे पांय तुमी आपुडा मगाळ भाव भयणीनो, पांय तुमी आपुडा. ह्या पांयांनी बळ आसा. हे पांय सोम्यान आमकां दिल्ले, गायल्ले पांय ताचे आमचे पांय त्या सोम्याक समर्पण दिवया. बळान ते भरून दी. मस्तुबडी ह्या पांयांक दांडटला, मस्तुबडी ह्या पांयांनी रगत आयलां, मस्तुबडी पांयांक दुखलां, मस्तुबडी पांयांक कांटे तोपल्यात, ते सगळें सोम्याक समर्पण दिवया ताच्या दुखीक. ह्या पांयांचें बळ हेरां खातीर चलच्या बऱ्यापणा खातीर वापरच्या देवान आमकां दिला. हे पांय आमी इगर्ज येवच्याक, हे पांय आमी गरजेवंता खातीर चलच्याक, खोटो घालूंक न्ही, मुठी घालूंक न्ही, बरें करच्याक. ह्या पांयांनी केल्लें सर वायट आमी सोम्या समर्पण बक्षाने मागतना ते बऱ्यापणा खातीर वापरच्या. ह्या पांयांचें बळ सांबाळ मागया. कितल्याश्या जाणां पांयांक बळ ना, स्ट्रोक जाला जावं बरो, उणेपण आसा, गांठीचे दुखी आसा जावं बरो, कलय उणेपण आसा जावं बरो, उठोवन बसोंक जायना जावं बरो, दिमी घालूंक जायना जावं बरो, तो सोमी कुर्सार उमकडलो ताच्या पवित्र गायांत तावन आमकां तो गूण करून दी. आमचे पांय जर ताच्या सेवेक आमी वापरता म्हूण बसयता जाल्यार खंडीत तो गूण करता, गूण करून दी. आमी न्ही आपूण नासा, सोमी आमच्या पांय आपूण नासा. अर्गान तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू. मगाळ भाव भयणीनो हात आमचे उबारया. आमचे सगळे विश्वे आमचे जिवीत सोम्या समर्पण दिवया. ह्या वेळार आमचे जिवीत समर्पण दिवया. आमच्या जिवाचो हर एक कण शिरा शिरो ते देवान रसल्यो देव सांबाळटा. कितेंय डॅमेज जालें जाल्यार, कितेंय उणेपण आसा जाल्यार, जर त्या सोम्या खोशी आसा त्या गेसमणी मळ्यांत कश्टोंच्या रगत गमेल्या सोम्यान मागले बरी, सोम्या बापा ही म्हजी काल्स म्हज्या वेली काड, पूण म्हजी खोशी न्ही तुजी खोशी जावं दी. जर सोम्या खोशी आसा जाल्यार कुर्सार उमकळ्ळो सोमी आमकां सगळ्यांक गूण करून दी. मगाळ भाव भयणीनो सगळ्यांक गूण करून दी. भलायकेचें देणें आमकां दिवं दी. उडास काडया आमी हर एक आमचे विश्वे, हर एक आमच्या कुडीचे शिरा शिरांनी तो सोमी आमचे वयर आसून दी, आमकां आशिर्वाद दिवच्याक, आमच्या मुकल्यान आसून दी वाट व्हरच्याक, देगेन आसून दी आमकां सांगात दिवच्याक, भितर आसून दी कृपा दिवच्याक, पाटल्यान आसून राखून सांबाळच्याक. सोम्या आमचे सोबीत राव. कितेंय आमचें उणेपण आसा जाल्यार, कितेंय आमचें तें बें आसा जाल्यार, कितेंय आमचें तें वा थोड्यांक मेल्ल्यांचें बें थोड्यांक ड्रायव्हिंगाचें बें आसा, थोड्यांक चलतना बें, थोड्यांक न्हिदतना बें, थोड्यांक आनी कितें जाल्यार विविध रितीचें बें आसा, खावजेनी आसा, टेंशन आसा, पिडेचें बें आसा, मरणाचें बें आसा, वा मनजातींचें जिवदाळींचें बें आसा. सगळें सम्या समर्पण दिवया. काळोखाचें बें आसा मस्त जाणां, हें सगळें सम्या समर्पण दिवया. आमचो आत्मो, आमच्या काळीज, आमची चिन्नां, आमचो जीव सगळें त्या सम्या समर्पण दिवया. सम्याची सुती घट्ट ताळ्यान करया आमी आनी सोम्या आमचेर गूण करून दिवन मागया. अर्गान तुका सोम्या जेजू, ओगलाब तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. हालेलुया. जीसस जीसस जीसस. अर्गान तुका सोम्या जेजू. Praise the Lord. Jesus Jesus Jesus. Glory, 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 glory. भाव भयणीनो गीत गावया एक गूण कर सोम्या आमकां भलायकी दी आमकां म्हणल्यार बोगणांनी आसचें आमचे मदें राव आनी आमकां आपूण गूण कर म्हणचें तसलें हें गीत आमचें बोगणांचें आमी गावया. उबे रावया, सोम्या ताळयो पेटून आमी सोम्याक तें बेसांव ताचें मागया, ताचें गूण करचें सकत आमचें तें वाळोवन दिवन मागया. तयार आसा आमचे काळजां तो पळयता, काळजां उगण सोम्याची भलायकी आमी मागया. पिडे खातीर कितें त्या साव घाल्यान ती सोमी पळयता ताच्या पांयां तळी दवरला. आमी ताच्या पांयां तळी आसा, हर एक लागीं पळयता, रोसलो सोमी आमकां पोसता, सांबाळटा, गूण करता. ताका आसास जाल्लें कांय ना. ताचे दोळे उगड आमकां पळयता, भलायकेचे बेसांव आमचे ते वाळटात. कोंकणांनी कंतार आमी मुखार या. पातकी स्त्रीयेन तुका बावडताना पडलें, कश्टल्यांक तुवें बरें केलें. बावडतान हांव तुका सोम्या पडता, पांयां तळा तुज्या सरपडता. सोमिया जेजू तळ्याक म्हज्या कांडी, धनिया जेजू मागण्याक मांडू दी. कृपेची जर जिणयेन म्हज्या सोमिया सदांच वाळोवन दी. कृपेची जर जिणयेन म्हज्या सोमिया सदांच वाळोवन दी. आपोड जेजू म्हाका आपोड, आमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय. जेजू म्हाका गुण कर सगळी पिडा शिडा मोजी दुणीवाय. मोगळे भाव भयणीनो, हो तो वेळ आमकां सगळ्यांक सोम्यान बेसांव दिवचो. आज आमच्या मदें भुरगीं आसात, युवा जाण आसात, स्त्रियो आसात, दादले आसात, कुटुंबाचे सांदे आमी आसा. विविध कारणा खातीर आमी मागता आसतना विविध प्रायाच्या खातीर आमी मागया. प्रत्येक जाण भुरग्यांक आनी युवा जाणांक हांव मुखार आपयतां. आल्तारी कडेन या भुरगीं सगळीं, ल्हान भुरगीं सोम्याक मोगाची 15 वर्सां सकयलीं सगळीं भुरगीं 15 वर्सां लागीं मुखार रावा पुता, थंय राव आसा. सगळ्या मुखार या, आल्तारी कडेन मुखार या वस. मुखार वयर या सगळीं भुरगीं. ल्हान भुरगीं आसल्यार आवय बापूय कोणी आसल्यार युवा जाणां येता वेळार येवया, तरणाटे आल्यार मुखार या. आमकां वेळ उणो आसा देखून भुरग्यांनी युवा जाणां सांगाता मागया. कोणा देवाचें बेसांव जाय आल्तारे कडेन लागीं रावा जेन बघता, सोम्या पळय जेन बघता, ये आल्तारे कडेन मुखार. सोमी कोणाक की पयस धाडिना, आमी सगळ्यां ताचे कडेन ये जे म्हणटा अशें येता. सोम्या कडेन मुखार येवया. कितलें लागीं आमी आसा सोम्याक तितलें चड बेसांव आमकां लागीं आसा. हात तुमचे वयर करा सगळीं. सोम्याक आमी सुती करच्या पयलें ताचें मागणें आमी करया आनी उपरांत सुती करून ताचें बेसांव आमी घेवया. सोम्या जेजू, ह्या हांगा आसल्या म्हज्या भाव भयणीच्या ह्या आमच्या भुरग्यां खातीर आमी विशेश रितीन मागता. ह्या भुरग्यांक आमी तुज्या हातीर समर्पण दिता. ह्या भुरग्यांक तुवें रसलाय सांबाळ्ळां येदोळ पर्यंत, ल्हान नेणटी ती आज ह्या आल्तारी कडेन तुज्या बोपय साक्रामेंता मुखार ते आजार आसात. सोम्या जेजू, तूं ह्या दोनसार ह्या संवसारी आसता आसतना 2000 वर्सां आदीं भुरग्यांक तुवें तुजेशी आपयलें. भुरग्यांक तुवें ताच्या आवय बापायनी हाडलें तेन्ना तुवें तांकां लागीं आपयलें, तांच्या कडेन खेळ्ळोय, तांचो मोग तुवें केलोय. आपोसलान तांकां पयस धांवडायल्यार तुका मस्त पुरासण जाल्ली जाल्यार भुरग्यांक तुवें लागीं आपयलें. ह्या भुरग्यांक सगळ्यांक ह्या कुटुंबाचें देणें जावन तुवें दिलां सोम्या. ह्या भुरग्यांक आमचें देणें जावन पवित्र सभेचें समाजेचें कुटुंबाचें देणें जावन दिल्ल्या खातीर तुका अर्गां दिता आसतना ह्या भुरग्यांक तुज्या मुखार तुवें लागीं आपयलां ह्या खातीर अर्गां दिता आसतना प्रत्येक जाण ह्या भुरग्यांक हांगा आसतल्या आनी आज हांगा येनातल्या हर एक भुरग्यांक तुज्या पांयां तळी समर्पिता हांव. सोम्या जेजू, तुवें ताका दिल्लो जीव तूं सांबाळ सोम्या. ह्या भुरग्यांक तूं बऱ्या शेगून आनी बर वाडटा आसतना तांच्या कुडीच्या शिरां शिरांनी भलायके देणें तो वाडोवन दी. कुटुंबाचो अलंकार ती जावं दीत, आवय बापायचो संतोश ती जावं दीत सोम्या. वायट वडणेतावन वायटातावन वायट इश्टागत येतावन ह्या आमच्या भुरग्यांक आनी आमच्या युवा जाणांक तूं राख आनी सांबाळ. साबार जाण ड्रग्साक ताका आका उणेपणाक वायट इश्टागते बली जाल्यान हर एक लागी तुज्या बेसांव आनी बर. ह्या म्हज्या भाव भयणी ह्या भुरग्यांक व्हडांक आनी ह्या प्रत्येक जाण ह्या युवा जाणांक तुज्या बेसांवांनी बरो मागता. तुज्या लागीं ती आसा सोम्या. तुज्या बेसांवाचें देणें ह्या वेळार ह्या म्हज्या भाव भयणी कडेन वाळोवन दी सोम्या. सोम्या जेजू, तांच्या कुडीच्या शिरां शिरांनी भलायकेचें देणें तूं वाळय. ती वाडटा आसतना तुका मांडवली जावन वाडच्याक तुज्या बेसांवांनी बर. आवय बापाय विदेश जावच्याक आनी आवय बापायन तांचे ते संतोश पावच्याक आनी हर एका रितीन ह्या आमच्या भुरग्यांक तुज्या बेसांवांनी बर सोम्या. तूं एक भुरगो जावन ह्या संवसारी वाडोवन आयले एका कुटुंबान आनी भुरग्यांपण कितें म्हणलें तूं समजलय. तुज्या आवय बापाय काल जालोय तितले मात प्रायान जाणवायन तूं तूं वाडलोय सोम्या. आज आमच्या भुरग्यांक आमच्या युवा जाणां प्रायान आनी जाणवायन वाडयन मागता. ह्या आमच्या आवय बापायन तांच्या भुरग्यांचें जतन घेवच्या तुज्या बेसांवांनी बर. हर एक भुरगें तुजें देणें तुवें तुवें दिल्ल्या देण्याचें लेख तांणी दिवंक आसा म्हणलें समजून तांची तांणी जतन घेवच्या. हर एका भुरग्याक ह्या कुटुंबांतलें मोती आनी तुजें देणें म्हणलें तांणी त्या रितीर सांबाळच्याक आनी तांकां कितें तांकां गरज आसा कुडीची मोतीची आत्म्याची भलायकी सगळें उडास दवर. ह्या आमच्या आवय बापायन तुज्या मोत तांच्या मोतीन घाल. तांचो आत्मो तांचो भुरग्यांचो राखून सांबाळच्याक. कुडीची भलायकी मात न्ही आत्म्याची सगलो संवसार जावन आत्मो वगडायला कितें फायदो. तुवें म्हणलें उतरां ह्या आवय बापायच्या तांच्या मोतींत आसून दीत आनी तांच्या भुरग्यांचें जतन घेवच्याक. तांकां शिकाप मात्र न्ही तांच्या आत्म्याचें शिकाप दिवच्याक. आनी भुरगीं वाडटा आसतना हर एका मेटा मेटा तुका मांडवली जावन जेजू तुजे बरी वाडच्याक आनी हातूंत हर एकल्यान आमी तांकां सहकार दिवच्याक. तुजें बेसांव दी, तांच्या मोतीक तांकां तूं उजवाड दी, शिकच्यान तांकां जाणवाय तूं दी, बरो फुडार तूं तांकां दी आनी हर एका युवा जाणांक तुज्या प्रायण बर. साबार जाणां सैरीक जावना, साबार जाणां काम मेळोवना, हर एकल्यान त्या प्रार कितें आश येतात बरी भलायकी, बरें काम, बरो फुडार, बरी सैरीक हर एक तांकां दी सोम्या. बरी बुदवंत गाय तांकां तूं दी, विधेयपण दी, शेगूण आनी तूं तांकां वाडय. मगळ भाव भयण हांगा आसलीं सगळीं ह्या आमच्या युवा जाणां भुरग्यां खातीर मागया, स्तुती करया सोम्याची आनी अर्गां तुका सोम्या जेजू, तुका सोम्या जेजू. Hallelujah. Jesus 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 अर्गां तुका Jesus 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 सोम्या बावटा गुण कर सोम्या. हांगा दर्या भुरग्यांक तुज्या भुरगेपणाच्या नांवान मागता, भुरगें जावन जल्मून आयलो भुरगेपणाच्या पावरान सोम्या भुरग्यांक गुण कर, उजो हात तुज्या बेसावांनी भर आनी तांकां बऱ्या वाटेन तूं चलय, भलायकेन तूं भर सोम्या. समर्पितांव सोम्या, समर्पितांव गीत आमी गावया ह्या भुरग्यांक युवा जणांक सोम्याच्या ते समर्पण दिवया आमी. आपूण जेजू म्हाका आपूण आमोलिकच्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय, गुण कर जेजू म्हाका गुण, सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. समर्पितांव समर्पितांव भुरग्यांक आमच्या समर्पितांव, समर्पितांव समर्पितांव भुरग्यांक आमच्या समर्पितांव. सगळे मागया परत म्हणया. समर्पितांव समर्पितांव भुरग्यांक आमच्या समर्पितांव. युवा जणांक समर्पितांव समर्पितांव युवा जणांक समर्पितांव. फाटी वसा तुमी, मग फाटी वसा. मगळ भाव भयणीन आमचे दादले हांगा आसात, तुमी मस्त जाणां आसा देखून थंय रावा. जाय तर तुमी मुखार येवयेत, पूण तुमी चड जाणां आसा देखून रावयेत तुमी थंयत. आनी तुमचे खातीर विशेश रितीन मागीर हांगा आसली स्त्रियोय दादल्या कुशीन परता तिशीन पळया आनी तुमचे दादल्या सोंपरो, भावा सोंपरो, शेजाऱ्या सोंपरो, तुमकां ही भाव आसा, तुमकां ही बापूय म्हणल्यार आसा देखून हर एकले आमी हांगा आसली आमच्या भाव भयण आमच्या भावां पासत मागीर तुमी हात जोडा आनी उरले सगळे आमी हात उबारून धरया. सोम्या जेजू हांगा आसल्या म्हज्या भावांक तुज्या हातीर समर्पण दिता. तांकां तुवें रसलाय, सांबाळ्ळाय, पोसलाय, येदोळ मुसर सांबाळ्ळाय. तांच्या जिवितांत इतल्या वर्सांनी तूं तांचे सवे रावलाय, कस दुखेतान तांचे सवे रावलाय. एक बरें काम तुवें तांकां दिलाय, एक बरो फुडार तुवें तांकां दिलाय. तांच्या भुरगेपणार, तांच्या तरणाटपणार, तांच्या वावराच्या जाग्यार मस्त कश्ट तांणी सोंसल्यात. तुवें तांकां संतोश दिलाय, कुटाम दिलाय, सांबाळून व्हेलाय. ह्या सगळ्या तांच्या पाटल्या जिविता खातीर तुका आमी अर्गां दिता हांव सोम्या. अर्गां तुका सोम्या जेजू, पगलाब तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. आमच्या बापायां खातीर, आमच्या भावां खातीर आनी आमच्या गोवां खातीर, आमच्या दादल्या आमच्या दादले कितें आसा आमच्या कुटुंबान, आमच्या फिरगजीन आनी तांच्या मारिफात ह्या फिरगजीन समाजेन कुटुंबान जाल्ल्या हर एका बऱ्यापणा खातीर तुका दिनवासता. अर्गां तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, अरदान तुका सोम्या जेजू. सोम्या तूं एक दादलो जावन तूं जल्मोन आयलोय आनी दादल्यापणाचें मोल हर एका दादल्या तुवें शिकयलें सोम्या. हे जुजे कशें एक बरो बापूय जावन जेजूक ताणें वाडयलो, कशें एक बरो पती जावन मुरयेक आनी कुटुंबाची जतन घेतली, तशें हर एका दादल्याक हांगा आसल्या तूं हे जुजे भाशेन जेजू भाशेन कर मागता सोम्या. तांचेर तुजें बेसांव घाल सोम्या. आसले सबार कस तांणी काडल्यात, वावराच्या जाग्यार तांणी कस काडल्यात, तांकां मस्तबडी सूख मेळना, मस्तबडी समाधान मेळोवना, ती रडल्यात मस्तबडी रडणे तांणी चार जाणां मुखार दाखोवंक जायनासतना तांची दुकान तांणी गिळ्ळ्यात, कोणाडे सांगूंक जायनासतना तांणी कस सोंसल्यात, कुटुंबाचो हारभार तांणी घेतला, कुटुंबा खातीर कश्ट काडल्यात. कितलेश्यो तांणी राती न्हीद नासतना रडोवन वा कशें कितें करचें, भुरग्यांक कशें पोसचें म्हणलें चिंतून, कश्ट कशें तें परिहार करचें म्हणलें चिंतून तांणी काडलां. मस्तबडी तांकां समजल्यात, मस्तू जण तांकां समजोनात. वावराच्या जाग्यार तांणी मस्तबडी इन्सल्ट भोगलां आसतलें, कुटुंबांत तांणी इन्सल्ट भोगलां आसतलें, कुटुंबा खातीर तांणी काडले कश्ट कोण्णी ते लेखाक धरून आसतले आनी तांचे कडेन तांणी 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 नियाळ्ळें ते तुका भेटोवन दिल्यात आसतले. मस्तू पिडा तांणी सोंसल्या, पूण भुरग्यां खातीर पतिने कडेन सांगनासतना तांणी कस सोंसल्या, ती दूख तांणी सोंसल्या, कोणाडे सांगून जायनासतना तांणी ती सोंसल्या जावं बरो. आज आमच्या भावांक तुज्या ते समर्पिता. हांगा आसल्या हर एका म्हज्या भावांक सोम्या तुका समर्पीत आसतना तांचे वयल्यान तुजें बेसांव तूं घाल, तुजो उजवो हात घाल तूं बेसांव घाल, तांची भोगणां तूं पळय, तांचे कस तूं पळय, तांच्यो वायट सवय बऱ्यो सवय कितें आसात, तांणी केल्लें वायट तांणी केल्लें बरें सगळें तुज्या हाती समर्पण दिता सोम्या. तांचें उणेपण तुज्या हाती समर्पण दिता सोम्या. जेजू सर आपायंतलें विघ्नांतलें अवचीत मरणांतलें अवघडांतलें विकाळ सक्तेंतलें वायट करतलें गातांतलें सैतानाच्या पासांतलें दुस्मानाच्या हातांतलें ह्या म्हज्या भावांक तूं राख आनी सांबाळ सोम्या. तूं ताच्या वयल्या रावतांक आश्रय दिवच्या, मुखल्या नोस तांची वाट रोवच्या, देगेर सांगात दिवच्या, भितर कृपा दिवच्या, पाटल्या राव तांकां जतन करच्या सोम्या. तुजें विशेष देणें पवित्र देणें तुज्या भलायकेचें देणें तांचेर तूं वावय, तांचेर तूं वाळय सोम्या. आनी कितें तांची जबाबदारी आसा कुटुंबाची, कितें जबाबदारी आसा कामाची, भुरग्यां बाळांक आनी पतीने सांबाळची सगळी तांणी बरी करच्या. हर एका दादल्यान सान जुजे बरी जावच्या सोम्या. तांकां तूं बेसांव आनी बर तुजी दराड बेसां ह्या वेळार तांचेर तूं वाळयन मागता सोम्या. कुटुंबाची जतन तांणी घेवन हर एकल्या भावार्थान तांणी वाडोवच्या, हे फिरगजीचे जतन तांणी घेवच्या, फिरगजीचे फुडाकार तांणी जबाबदार तांणी घेवच्या. तुज्या बेसावणी बर कुटुंबान मागणें आसचे बरी, कुटुंबान पवित्रपण आसचे बरी, तें मुखेलपण तांणी घेवच्याक सोम्या. ह्या म्हज्या भावांक ह्या दादल्यांक आनी तांचे कितें दादले जावन पती जावन करूंक आसा ती तांणी कर्तव्य तांणी करच्याक तुज्या बेसावणी तूं बर सोम्या. मगर भाव भयणीनो सोम्याक आमी अर्गान दिवया आनी ह्या भाव भयणी ह्या भावां पासत आनी ताच्या बेसांवां आशेवया. अर्गान तुका सोम्या जेजू, मोगलाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. Jesus hallelujah hallelujah hallelujah. Jesus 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 hallelujah hallelujah. समर्पिता समर्पिता भावांक आमच्या समर्पिता, समर्पिता समर्पिता भावांक आमच्या समर्पिता. मगळ भाव भयणी आमचे भयणी आसात, आमच्या आवय आमचे भयण आमचे पतीन कोणी जावं पुरो आसात वा ना आमचे शेजारी, तांकां सगळ्यांकी तांचे तुमी हात जोडा आनी उरले आमी सगळे आमचे हात तांचे वयर उखलून धरया. सोम्या जेजू तुवें आमकां आमच्या आवय दिल्या, आमच्यो भयणी दिल्याय, त्या समाजान बरें करचे खातीर स्त्रियो तुवें रचल्याय आनी हर एका ताच्या बऱ्यापणा खातीर स्त्रिये मुखान जाल्ल्या बऱ्यापणा अर्गान दिता सोम्या. तुज्या साल्वासावाच्या चरित्रेन तुवें स्त्रियांक वापरलें आनी प्रत्येक जावन मुरये मायेक तुवें पवित्रत्वाचे पतीन जावन तुवें वापरली, देवाची माता जावन तुवें वापरली, एका स्त्रियेक तुवें विसले तुज्या पुताच्या आवय जावचे खातीर. तुका कशेंय संवसार येवी येत आसले पूण एका आवय मारिफात तूं आयलो सोम्या आनी तुज्या पाटलावदारां मदें स्त्रियो आसल्यो. तुका पळोवंक पयलें गेल्ली मुरी मागदेलेन तिका तूं पयलें भेटलो आनी सुवार्ता परगटण्याचें पयलें देणें तुवें तिका दिलें. सामार्याच्या स्त्रियेक तुवें गूण केलें, बरें केलें, रक्तस्रावाच्या स्त्रियेक तुवें बरें केलें. तुजे कडेन आयिल्ल्या हर एकल्यांक आनी साबार जाण स्त्रियो तुज्यान शिसांच्यो गरजो त्यो सुदारसिताली, तुमच्या गरजांनी पावताली. खुर्सा म्हळ्यार आसली स्त्रियो आनी प्रत्येक जावन तुज्या आवय हर एका ह्या आवयांक आमच्या भयणींक आदर्श जावन दी. तांणी कस सोंसल्यात, एका भुरग्याक जल्म दिवचें तावन, कुटुंब सांबाळचें तावन, तांच्या दादल्यांक कुटुंबाक भावांक बरें करचें तावन, बापायक तो मोग दिवचें तावन, कुटुंबांत एक आवयचें स्थान कितलें आमी बरें जाणा. आनी हर एकल्याक आमकां आवय दिल्ल्या खातीर आमच्या आवय ते जिवंत आसा जाल्यार तांचे बसत मागया आनी आवय आमच्या देवादीन जाल्या जाल्यार तिचे खातीर सासणाचो शेव मागया. आमी आमच्या आवय आमचे भयण आमचे पतीन कोणी आसूं दी स्त्रीपण ह्या संवसारान दिल्ल्या खातीर आनी तांचे मुखांतर संवसाराक कुटुंबाक आनी आमकां बरेंपण जाल्ल्या खातीर फिरगजीन जाल्या बऱ्या अर्गान दिता आसतना विशेश रितीन तांचे खातीर मागया. ह्यो स्त्री मगाळ भाव भयणीनो आम तांच्या मारिफात संवसारान कितलें बरेंपण जालां तें वळखून घेवन तांकां तें बरेंपण मुखारून वरच्याक मुरये मुखांत सक्रमेंतांतलो सोमी दराळ बेसांवांनी भरून दी. कितेंय वायटाची सकत सावळी तांचेर आसा जाल्यार तुज्या भोव पवित्र नांवाच्या बळान मागतो ती कान उडय सोम्या. सरापायंतले विघ्नांतले अवचीत मरणांतले अवघडांतले विकाळ सक्तेंतले वायट करतना गातांतले सैतनाच्या पासांतले दुस्मानच्या हातांतले ह्या म्हज्या भयणांक तूं राख आनी सांबाळ सोम्या. तांच्या वयल्यान तूं राव तांकां आशिर्वाद दिवच्या, मुखल्यान तूं वच तांकां आशिर्वाद, तांच्या मुखल्यान वाट व्हरच्या, तांच्या पाटल्या राव तांकां तूं राखून सांबाळच्या, देगेन राव तांकां तूं तांकां सांगात दिवच्या, भितर राव कृपा दिवच्या. तांचे कश्ट तांचे समस्ये तांणी केल्लो त्याग तांचो सॅक्रिफायस कुटुंबा खातीर भुरग्यां भुरग्यां खातीर जल्म दिवचे तावन त्या भुरग्याक वयर हाडचे म्हणसर आनी ताच्या मरता म्हणसर तांणी करचो वावंट तो पळय. आमच्या आवयांनी केल्ली हर एक वावंट काडली तो पळय आनी ह्या कुटुंबाक तांणी करचो साक्रिफीस तो पळय सोम्या आनी तुज्या बेसांव आनी बर सोम्या. ही आमच्या आवय आमची बहीण आमकां जाय आमच्या कुटुंबान तांच्या बेसांव तुजें तांकां दिवचे खातीर आनी त्या मारिफात तुजें बेसांव आमच्या जिवितान वाडचे खातीर जाय सोम्या. आमच्या भुरग्यांचें जतन घेवचे खातीर समाजाच्या बरेपणा खातीर फिरग्याच्या बरेपणा खातीर जायचे. हर एक आवयांक मुरये भशेन हर एक स्त्रियांक मुरये भशेन जावच्या तुजे बेसांव आनी बर सोम्या. अर्गान तुका सोम्या जेजू, पगलाप तुका सोम्या जेजू, सुदी तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू. Jesus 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 in the name of Jesus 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 सोम्या Jesus Jesus Jesus. समर्पिता समर्पिता भयणीक आमच्या समर्पिता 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 भयण्यांक आमच्या समर्पिता. मगड भाव भयणीन हांगा आसली आमी याजकांक धार्मीक आनी हर एकल्याक आमचें समर्पण त्या सोम्याच्या ती करया आनी परत गावया आमी जीवन आमचें समर्पिता म्हणून. समर्पिता हात वयर करा. समर्पिता जीवन आमचें समर्पिता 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 जीवन आमचें समर्पिता. दिमी घालया मगड भाव भयणीनो आमचें सम्य समर्पण करता आसतना विविध गरजां खातीर गडबर मागया. मागीर आमच्या पोवी सभे पासत, मागीर आमकां कुमो केल्ल्या पासत, मागीर आमकां दूख आयिल्ल्या पासत, जीवघात करच्या सितेर आसचे मस्तन आसात, पिडेस्तां मस्त जण आसात, पयनार आसचीं आसात, कश्ट तरी आसात, रिणार आसले आसात, काम नासतना सेरीक नासतना कश्टोंचे आसात, दीस पडटा ग्रासा खातीर कश्टोंचे आसात. हर एक लांकी सोम्याच्या ती भेटोवन दिवया आमी. अनभवार्थी वा अक्रिस्तांव आसा तांकां सगळ्यां तांचे बसत आमी मागया. आमच्या राष्ट्रा बसत मागया, समाधीन ह्या आमच्या राष्ट्रान आसचे बसत, आमच्या परिसरा बसत मागया. देवान दिलो संवसार हो मस्त बडी पाड केला आमी आनी आमचेंच वायट आमचो पोंड आमी कोणते आसा. हें परिसर बरें सांबाळच्या बरें उदार म्हण आनी सोम्याच्या पवित्र आत्म्या देणें ह्या परिसराचेर वाळोवन ह्या संवसाराचें रूप ताणें नवें करच्या. आमची कुटुंबां सोम्याच्या ती समर्पण दिवया. आमच्या भुरग्यांक बरी बुदोवन गाय जाणवाय दिवच्या खातीर आमच्या कुटुंबान समाधान आसचे खातीर मागया. देवादीन जाल्ले आमच्या भाव भयणी सासणे विशय मागता आसतना आमच्या याजकां खातीर धार्मिकां खातीर मागया, आमच्या विगार बापां खातीर आमी मागया. हर एक रितीन तांकां आमी सहकार दिवच्याक, तांच्या कश्टान एकसुरपणान त्या सोम्यान तांकां सांगात दिवच्याक. तो सोमी तांकां ताणें विंचला याजकांक धार्मिकांक, त्या सोम्यान तांची वाट व्हरच्या, वायटान ते तांकां राखून सांबाळच्याक. सोम्या जेजू हर एक आमचें कश्ट दूख तुज्या हातीर समर्पण दिता. हर एक आमच्यो गरजो आमच्या काळजान तो प्रत्येक जाण तुका भेटोवन दिलो. साबार जाण आमच्या लागीं मागणी सारलां, पिडे खातीर जावं पुरो, विविध रिते खातीर जावं पुरो, हर एक ही मागणी वायटान सांपडल्या खातीर सोम्या तुज्या हातीर समर्पण दिता. हर एकल्यान तुज्या बेसांव आनी बर कितें आमकां गरज आसा तें तूं जाणाय सोम्या, आमच्या की बरें कर. देखून हर एकल्यान कितें गरज आसा ह्या गरजेवन संवसाराक तूं राख आनी सांबाळ मागता, आमच्या गरजान तो पावून मागता. मगळ भाव भयणीनो ह्या वेळी आमी सोम्याचें प्रोटेक्शन आमचेर आमी मागया. किर्तन 91 देव राखणदार हें पळय, हें किर्तन कोण गायता सदांय आनी किर्तनाचें प्रोटेक्शन कोणाड आसा सैतानाच्या पासान तावन वायटात आनी सोमी राखून सांबाळटा. विगार बापा लागीं विनंती करता आमचेर पवित्र उदक शेणोवच्या आनी पवित्र उदक शेणयतना हांव तुमच्या खातीर हें किर्तन गायतलो आनी तुमी भक्तीपणान हें किर्तन तुमी मागा तुमकां राखून सांबाळच्याक. हर एका घडी तुमच्या कुरपाचे तांच्या कुटुंबाच्या राखून सांबाळच्याक, मेटा मेटा राखून सांबाळच्याक आनी देवाचेर राखण आमचेर आसच्याक. जाता तर तुमचे हात तुमी वयर बांदरा. जो मनीस पारो म्हणना देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवेदाराचे सावळेंत वस्ती करता, तो सर्वेस्परा म्हणटा तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटें, तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तो तुका निवारतलो शिकाऱ्याच्या पासांतलो आनी मरणांतीक पिडेंतलो. आपल्या पाखांनी तो तुका दामतलो, ताच्या पाकट्या पंदा तुका आसरो मेळटलो. डाल आनी कावच ताचें विश्वासीपण रातच्या आकांताची दिसा वेळार उपतेल्या बाणाची कसलीच भिरांत आमकां आसची ना. काळोखांत भोंवतल्या मारीचे पिडे दोनपाराचे नाश करतल्या खरगाक तूं आमकां भियोंक करचो नाय. तुजे कुशीक 1000 जण मरण पडतील आनी तुज्या उजव्याक 10,000 तरी तुजे सरशीन कसलेंच वायट पावचें ना. खरेंच तूं तुज्या दोळ्यांनी पळयतलोय आनी नसत्यांक कसली मजरी फावो जाता म्हूण तूं देखतलोय. सर्वेस्पोर तुजो आसरो परमण्ण देवाक तुवें तुजें कोटें करून घेतलाय. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशीन पावची ना. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. फातराक तुजो पांय आदळना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. सिंवाचेर आनी सर्पाचेर तूं चलतलोय दारुण सिंवाक आनी नागाक तूं मस्तितलोय. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो म्हणटा सोमी. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा. ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता लांब भाव दिवन ताका दादोशी करता. म्हजें तारण पळोवंक म्हज्या परजेक हांव फावो करता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. सोम्याच्या बेसांव घेवंक आमकां तयार करया. येदा व्हडा साक्रामेंता म्हणलें गीत आमी गावया. सोमी आमकां बेसांव दिता. सोम्या कडेन एक मागया तुजें बेसांव दिनासतना खाली हातांनी म्हाका वचूंक दिनाका सोमया म्हणून. एक उपकार आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर ताचें एक बेसांव. सुरवेच्या दिसा आमी रितीर आयकल्लें जोएल प्रवादेच्या पुस्तकांतलीं तें उतरां ती जिणी बदला सोमया तें पाटी येया. कित्याक कित्याक म्हळ्यार तुमचें प्रसन्न जावन तो उतरोवन वेताना एक बेसांव सोण गेल्यार गेलो तितलें पुरो. सोम्या कडेन एक मागीर सगळ्या पवित्र पुस्तकांत तो ग्रेस्त मनीस एकलो सोडल्यार ताचे लागीं आयिल्ले कोण्णी खाली हातांनी फाटीं वसोवनात. आज आमी खाली हातांनी बिलकूल वेचें ना. दराळ काळजांत सोम्याचो मोग भरून वेतेले हांव आनी हात बोर जिणी बोर कुटां बोर बेसांव आनी जावं आमी जोण वेतेले हांव. त्या सोमी उदार मापान बेसांव दिता. आमी ह्या वेळार त्या बेसांवां तयार करया. येद्या व्हडा साक्रामेंत म्हणलें गीत आमी गावया. करूया पुर्विल्ल्या रूपा बदला नव्यो रिती आदार्या सर्वेच्या अस्कत विश्व्या भावार्थाचे बळ दिव्या जशें बापाक तशेंच स्तुती जावं पदवी महिमा सस्ना सस्ना एकाच ताळ्या अर्सिता तुका दोगांच्या स्पिरितान समासामी नावाडता. आमेन. प्रार्थुया. देवा विची साक्रामेंता काल तुज्या कश्टान उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुज्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे आमी बगी सारको. तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूं आमकां दयेन तूं फावो कर जो जियेता रास करताय ससनाच्या ससना. आमेन. म्हाका भाव भयणीनो प्रत्येक जाण सोमी बेसांव दिवन दी आमकां रेती रेखो मोकेल्ले आसा ताच्या कुटुंबाक बेसांव दिवन दी आमच्या दाणींचेर ह्या कुमो केल्ल्या पयशांनी आनी हेर रितींनी. बेसांव दिवं दी आमच्या फिरगजेच्या हर एका वावराचेर, कामाचेर, गुरकारांचेर, गोळी परिशा सांद्यांचेर आनी बेसांव दिवन दी हें सगळें आराधन पळोवन आसच्या, मागण्यांत वांटो घेवन आसच्या, ऑनलायन लायव्ह आसच्या सर्व विवर्सांक तांच्याय कुटुंबाक बेसांव सोमी दिवन दी. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. घट्ट थाळयो पेटी जेजूक आमी घट्ट थाळी आनी संतोशान घट्ट थाळी आनी सोम्याक आमी हरसिया.